बरें करूं. आमचें कुटुंब खूब व्हडलें. रासवळ कुटुंबाक जल्म घेवन आमी हांगा मनशां जोडपाची कला भुरगेपणाकूच जोडल्या. जरी आमच्या कुटुंबाक पयशांनी गिरेस्त नासलें तरी आमची मनाची गिरेस्तकाय आमकां खूब लाभल्या. ह्याच कारणा खातीर हांगा जल्म घेतिल्ल्या प्रत्येक भुरग्याक आपूण रुखबायचो प्रॉडक्ट म्हणून सांगपाक गर्व आसा. म्हणटा आयज हांव एक पावल मुखार घालतां. आयज हांव एक पावल मुखार घालतां. एक अर्दकुटें सपन पुराय करतां. कांय आडखळ्यो फाटीं मारतां. नवीं आव्हानां पेलपाचें उतर तुमकां दितां. खंयचेंय बरें काम करतना आमी देवाची याद करतात. गुरुर ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः. जय शारदे वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी विधिकन्यके विद्याधरी वागेश्वरी वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी. ज्योत्स्ने परी कांती तुझी ज्योत्स्ने परी कांती तुझी मुखरम्य शारद चंद्रमा ज्योत्स्ने परी कांती तुझी मुखरम्य शारद चंद्रमा उजळे तुझ्या हास्यातुनी उजळे तुझ्या हास्यातुनी चारी युगांची पौर्णिमा तुझिया कृपेते चांदणे तुझिया कृपेते चांदणे नितवर्षू दे अमुच्या श्री नितवर्षू दे अमुच्या श्री वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी. वीणेवरी फिरता तुझे वीणेवरी फिरता तुझे रुणा रे संगीत जन्माये नहे संगीत जन्माये नवे आता ये बंगले उन्मेष कल्पतरुवरी उन्मेष कल्पतरुवरी उंचया कावरे वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी जय शारदे वागेश्वरी वागेश्वरी वागेश्वरी. तर हांव मागतां म्हाळशी सरा कडेन की ताणें येवकाराचें उलोवप करचें. ओम श्री दत्त पद्मजा प्रकाशन आणि बाबाई घराबो हांचे वरवीं हांगा जमिल्ल्या सगळ्या भोवमानिस्ताक मानिस्ताक हांव मनांतल्यान काळजांतल्यान येवकार दिता. घरप्रवेशा नंतर आम्ही प्रत्येक फावट आम्ही सगळी जमल्यात. कोरोनाचो बोवाळ कोरोनाचो आखांत म्हणपा जाय त्या आखांतांतल्यान पयल्याच फावटी एक
अशी एक कार्यावळ जाता ज्या जाग्यार आमी मास्क आशिल्ल्यान एकमेकाक एक एक वेळ वळखनात अशी परिस्थिती हो कार्यक्रम जाता. परत एक फावट हांव सगळ्यांक येवकार म्हणटा. आनीक ह्या कोरोनाच्या बोवाळांत सादारणपणान आमच्या मदल्यान 600 लोक गेले. आमी कारणां मागीर कितें दिवं, जाणटे आशिल्ले, तांची दुयेंस आशिल्ली आनी कितें आशिल्लें, पूण गेले हे खरें. आनी ताचेर चर्चा करपाक वेळ न्ही, पूण आमकां दुख्ख जाता आनी दुख्ख आमी उक्तावपाची गरज आसा. प्रातिनिधीक स्वरुपांत एक 3 नांवां हांगा हांव घेतलो. ते म्हळ्यार काणकोणची कन्या, काणकोण आनी गोंयची तशेंच संपूर्ण देशाची एक ज्येश्ठ अभिनेत्री, नाट्य अभिनेत्री, सिने अभिनेत्री, गायिका आणि एक नम्र व्यक्तिमत्व अशो आशालताई बाबूळकर आमचे मदल्यान गेले. कोंकणीचे ज्येष्ठ म्हालगडे, एक अभ्यासू व्यक्तिमत्व, युनिव्हर्सिटीचे संशोधक आणि आमचे काणकोणकारांचे नाना असे डॉक्टर तानाजीबाब हळणकर अकस्मात आमच्या मदल्यान गेले. तेही दुःख आमकां आसा. आणि आमची काणकोणची सगळ्यांची आवडीची अशी जिणे काणकोणची नाव दिल्ली पर्यंतच्या रंगमंचाचेर पावयलां ते बाय मिलन काणकोणकार ही आमच्या मदल्यान गेली. आमी प्रातिनिधीक स्वरुपांत एक मिनीट उबे रावन आमकां सगळ्यांक श्रद्धांजली दितली. आयच्या ह्या प्रकाशन सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे आणि गोंय राज्य विधानसभेचे उपसभापती काणकोणचे आमदार बाबा ईश्वर फर्नांडीस, तशेंच काणकोणची पहिली नागरीक नगराध्यक्षा बाय नितू देसाय, आमचे सिस्टर पंचायतीचे सरपंच बाब गणेश गांवकर, आमचे आदले आमदार बाब आणि नाट्य कलाकार विजय पै खोत. या कार्यावळीत मुखेल उलोवप करपी आमचे डॉक्टर मनोज कामत मल्लिकार्जुन महाविद्यालयाचे प्राचार्य, बांगरगुळीचे प्रभारी संपादक बाब पांडुरंग गांवकर, म्हजे इश्ट आनी ह्या पुस्तकाचे उलोवपी मुख्याध्यापक सार्वजनिक विद्यालयाचे बाब सुदेश नायक, आयची उत्सव मूर्ती ज्यांचो आज वाडदीस आसा, ज्यांची पयलीं पुस्तक उजवाडा येता ते आमचे विद्यार्थी मित्र बाब संजय कुमारपंत, बाय चित्रसंचालिका रुवा, हांगा बशिल्ले सगळे मानेस्त वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले दिग्गज आसात ते, पूण हांव कोणाचेंच नांव घेना. आदले सरपंच आसात, गोंय पावंड्या वयले अशे राजकीय प्रतिनिधी आसात, सामाजीक क्षेत्रांतले सांस्कृतीक क्षेत्रांतले व्यक्तिमत्व आसात, आदले निवृत्त जाल्ले हेडमास्तर आसात. हे सगळे क्षेत्रांतले सामाजीक सांस्कृतीक क्षेत्रांतले शैक्षणीक क्षेत्रांतले पदाधिकारी, पत्रकार मित्र, सगळे पत्रकार मित्रां मदीं प्रिंट मिडिया आनीक जी आमची आतां डिजिटल आनी बाकीचे मिडिया आसात ती, फोटोग्राफर, आमच्या सगळ्यांक परत एक फावट हांव येवकार दितां. ओम श्री जगत पद्मजा प्रकाशन ही संस्था हांवें 1994 सुरू केल्ली. ती काणकोणच्या भुरग्यांक आमकां एक पुस्तक काडपा खातीर एक सोयी जावची, सवलत जावची, कारण म्हाका अकादमीक गोवा कोंकणी अकादमीचो अनुभव आशिल्लो प्रकाशनाचो आनी बाकीच्या कामाचो. आणि ताजे नंतर बऱ्याचशा फक्त काणकोणची न्ही तर गोंयच्या बाकीच्या भागांतल्यान बी लेखकांनी म्हजी संस्थे मार्फत पुस्तक प्रकाशीत केली. आणि सांगपाक जाय की तातूंत ते पांडुरंगबाब भांगी हांकां हांवें प्रकाशीत केल्लें पुस्तक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळो, प्रसाद लोलयेकराक कला अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळो, आनी अशे कांय पुरस्कार मेळ्ळे. आयज आमचें प्रकाशीत जाता 112वें पुस्तक. 112वें म्हणजे म्हजी 10 पुस्तकां आसात जी कोरोनाच्या बोवाळाक येवपाक पावल ना, जी हांवें म्हज्या लग्नाच्या 50व्या वाडदिसा निमतान काडपाचें ठरयिल्लें, बट तें जालें ना. एक वैयक्तीक सांगपाक जाय, आज म्हाका आनंद जाता वेगळी कामां खातीर. फाटीं ह्या कोरोनाच्या बोवाळाक 3 पुस्तकां प्रकाशीत केलीं.
एक पांडुरंगबाब लाडकर्णी हाचें पुस्तक जें मराठी पुस्तक आशिल्लें ताजो अनुवाद, एक वेगळे तरेचें पुस्तक जेका अपंग भुरग्याची काणी, ताणी राष्ट्रपती पदका पर्यंत पुरस्कार मेळयलो, तो आज आमचे मदीं ना, ताजी काणी शरवी घाळी म्हणटा तेजी तसो भुरगो. दुसरें पुस्तक 3 तारखेक प्रकाशीत जाता, एडलिना म्हणटा तें एक कॉलेजींत शिकोवपी प्राध्यापिकेचें, आनी आज एक तें वज्रे. आयच्या पुस्तकाचो विशेष असो आनी म्हाका आनंद इतिहास खातीर की कांय ना म्हणल्यार एक 70 लोकांच्या घरांत प्रकाशक म्हणून वा प्रकाशन संस्था म्हणून आमची ओळख जातली, हो म्हजो आनंद. आनी म्हज्या विद्यार्थ्याचें एका पुस्तक काडपाचें, तो विद्यार्थी अजुनूय आमचे बरोबर आर्ग्युमेंटूय बी घालता, जितलो प्रेमळ आसा तितलो आर्ग्युमेंटूय घालता, झगडटा, स्टडी कर म्हणटा, वायटपण घेता अशें म्हणटा. आनी ताका दिसता की आतांच्या भुरग्यांनी प्रकाश हातूंत येवची न्ही म्हणून, पत्रकारिता येवची न्ही म्हणून. म्हाका म्हणपाक जाय की ताणें सांगलें मुद्दाम येयात म्हणून, झगडून पळयात म्हणून. तर ताका सगळ्यांक वाडदिसा निमतान एक परबी दिवया. मागीर ह्या प्रकाशन संस्थे उपरांत आज आमचे कडेन प्रकाशन संस्था आमची अनुजीत क्रिएशन अजीत बाबाची आसा, मागीर अर्थ प्रोडक्शन आमची गौरीश बाबाची आसा, शिरीची हातूंत काम करता, अशे कांय प्रकाशक आतां आमचे मदीं आसत. चड उलोवंक त्या खातीर बाकीच्यांक उलोवपाक जाय म्हणून फक्त एकच सांगतलो की पुस्तक काडटा आसतना खूब चॅलेंजीस ह्या वेळार जाली. लायट वचप मदीं पयस आशिल्ल्यान परते वचचें पडप, जे कंपोजिटर आसात ते मन सारके मेळप ना, कंपोजिटर चड करून महाराष्ट्रांतले आशिल्ल्यान तांकां कोंकणी कळप ना, आनी आमची कोंकणीच्या संदर्भांत अनुस्वार म्हणटा तो ना, आनी मराठीक अनुस्वार ना, कमीत कमी अनुस्वार, आमचे कडेन चडांत चड अनुस्वार. हे सगळें जातना संजयान आनी मनवेशान हातूंत बरोबर आमी खूब काम केलें. आनी संजयाचें पुस्तक येतना पयलीं पुस्तक पळय जें आसा तें सामकें ताजें फडफडीत, इतल्याच खातीर कारण 11 आमची प्रोसेस पुराय जालो, 11 नंतर छापपाक गेलें, 3:30-4 पयलीं सकाळीं बायंडींग जालें, आनी तें बायंडींग जालें तें पुस्तक हांगा आयलो, इतली तें ताजें पुस्तक आसा. हो एक वेगळो अनुभव आशिल्लो, तो संजयाक लागून म्हाका घेवपाक मेळ्ळो. आनी तुमकां सगळ्यांक पळोवन खूब बरें दिसता की आमी दुबळ आशिल्लो ह्या असल्या प्रसंगाचेर कितले जाण येतले बी ते. आजूच सकाळीं परत इन्फॉर्मेशन घेतली, संजयाची मुलाखत बी शेटी प्रसादाची पळयली. संजय तसो आज फॉर्मा आसा, तसो आसलो अशें आमकां दिसता. आनीक आमचे मदीं जे मानस आसा तांची वळख हांव करून दिवचो ना, कारण ते मानस अशे पद्दतीचे आसा तांकां तुमी सगळे वळखतात. आनीक तांचें नांव सगळे कडेन दारा अशे तरेचे आसात. जे आयल्यात ते खूब मोठे संख्येनूच हांव म्हणटलो, मोठे संख्येन आयिल्ले तुमचे परत एक फावट हांव स्वागत करतां. आनीक हांगा थांबता. तुमचे सगळ्यांचे आशिर्वाद ह्या रुखबाई घराण्याचेर जे आमी पळयलां की कितली कश्टांतल्यान भोव आनीक बाप्पा हांणी दोगांनी येवप, 12 जाणांचो संवसार कितले मेळटाले. आज हांव म्हणलें की संजय आनी तुजे सगळे आयले जाल्यार खुर्ची पावचे ना म्हणून, ते सगळे बिजी आसात, कारण ताजेर सादारणपणान 100 लोक आसतात. परत एक फावट सगळ्यांक येवकार दिता आनी हांगा थांबता. देव बरें करूं सर. उतरांनी येवकार जाल्लोच आसा, फुलांनी येवकार पाक हांव आपयतां. देव बरी करू सगळ्यांक. आमच्या ह्या नवीन लेखकाच्या गुणां मदीं समजिकाय आसा, समाजकार्यूय आसा, जबाबदारीय आसा, मनीसपणूय आसा, तेच बरोबर कडक उतरांय आसात. तांचें पुस्तक कशें आसतलें काय हो प्रस्न म्हज्या बरोबर तुमकां सगळ्यांक आसा न्हय. तर हांव मागतां गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच काणकोणचे आमदार इजोर बाब फेर्नांडीसान ह्या पुस्तकाचें विमोचन करचें.
शकनात मात आमच्या मनाकूय स्पर्श करपाची ताकद आमच्या शब्दांत आसता. ह्या खातीर हांव मागतां सादोळशेचे हेडमास्टर सुदेश नायक सरा लागीं की ताणें वज्रे ह्या पुस्तकाचेर आपलें मनोगत व्यक्त करचें. वेदी वयले सगळे आदरणीय वेदी मुखार आशिल्ले सगळे भोवमानस्थ सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. साबार मळा वयल्या जैतवंत गोंयकारांची व्हडपी सांगपी संजय बाबाच्या वज्रे पुस्तकाचो आज विमोचन सुवाळो. त्या वेळाचेर संजय बाबाक परबी दितात आशिल्ली. आधीच म्हाका ताणें मातशी ताकतीक दिल्या. सुदेश सर, मनोज कामत सरा कडेन जें जाता तुका जमचें ना. कारण केदीय व्हडले स्पीड ब्रेकर येवन एकदा गाडी चालू जाली म्हणटकच ती केन्ना खंय थांबप आनी खंयच्या वळणा वयल्यान खंय हाडप हें मनोज कामत सरांक बरें कळटा. तुका सादो जरी स्पीड ब्रेकर मेळ्ळो आनी थंय जर तुगेली गाडी बंद पडली जाल्यार परत ती धुकळून धुकळून स्टार्ट करची पडटा. म्हणटकच हांवें चड न उलोवप हें बरें, कारण ताच्या उतराक इल्लोसो मान दिवपाक जाय आनी सगळ्यांची मनां राखपाक जाय. तूं तुजे तकलेंत कितें आसा तें मातशें बरोवन काड आनी तेंच मातशें वाच, नाल्यार म्हज्या प्रोग्रामाचो सगळो अशें नाका. सैम सुंदर हो परिसर निसर्गीक वज्र्यांचोच गांव आनी ताची गोडी गांवगिऱ्या मनशांक चडूच बरी कळची. ह्या प्रसन्न वाठारांत आज उमेदीचे उमाळे फुटल्यात. गोंयच्या सैमीक वाठारांतले जायते वज्रे गांवच्या वज्र्यांनी भरसल्यात. आपल्या गुणांची गोडसाण सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक वाटपाक हे वज्रे व्हांवतात. आज ह्या वेदयेर उपस्थित आपल्या कर्तुबांनी गोड जाल्ले आनी वेगवेगळ्या तांकींनी समाजाची बळिश्टताय वाडोवपी सगळ्या वज्र्यांक माय मोगान नमस्कार. संजय बाबाच्या वाडदिसा उजवाडा येतात वज्रे, देखून त्या वज्र्या कडेन पळोवपाची आमची नदर इल्लीशी विशाळ जावची आनी तिका सामाजीक संदर्भ मेळचो. संजय बाबाक वाडदिसा उपाट आयुश्य आनी आरोग्य मागुया. वज्र्यांच्या अस्वडी आशिल्ले आनीकय हजारांनी बारीक व्हड वज्रे सोदून काडून तांणी बरयत रावचें अशी इत्सा आमी परगटायता. ह्या पुस्तकांतलीं व्यक्तिमत्वां म्हळ्यार स्वतंत्र विचारांची, शिक्षणीक, सामाजीक, संस्कृतीक मळार, तशेंच खेळ, अर्थकारण, वैजकी, शेतकी आदी मळांनी परिपक्व विचारांचे वज्रे ह्या पुस्तकांत आमकां वळख दिता, जांचेर व्हड व्हड ग्रंथ बरोवंक जायत. अशा तरेची व्यक्तिमत्वां ही आपल्या गांवांत आनी समाजाक घटसाण दिवपी आनी जांच्या वळखीन केन्ना केन्नाय तांचे गांवूय व्हड जाल्यात अशा तरेची व्हड व्यक्तिमत्व. आयचे पुस्तक प्रकाशन सुवाळ्याची वेदी आनी माटव जाणी सोबयला. ती आपल्या अष्टताशी गुणांनी राज्य पावण्यार, राष्ट्रीय पावण्यार तशेंच आंतरराष्ट्रीय पावण्यार नामनेक पाविल्ली अशीच व्यक्तिमत्वां. संजय बाबाल्या उतरांनी सांगचें जाल्यार घसघसपी वज्रे. आयज उजवाडाक येवपी वज्रे हें पुस्तक घसघशांनी पडपी वज्र्या बरोबर आमच्या सारक्या भोवगुणी वज्र्यांचोय सन्मान करता. ह्या वेदीर आनी वाटवात बशिल्लीं ही पारदर्शक झऱ्याची हास्ती मुखां म्हळ्यार ह्या पुस्तकांतले सगळे नायक, हिरो. समाजीक उदरगतीचे बियां रुजवाणा हाडूंक वावुरपी राजकारणी आनी समाजकारणी हांगासर आमचे मदीं आसा. ह्या पुस्तकांतलेच एक नायक आयचे मुखेल सोयरे म्हणून हांगासर आसात. गांवच्या विकासाची पालखी आपल्या खांदार खेळयता आनी खेळयता अशे धुरंधर आनी चतुरस्त्र राजकारणी गोंय विधानसभेचे उपसभापती भोवमानस्थ इजुजोर सर,
साहित्य नाट्य आदी मळाचेर आपल्या उपजत गुणांनी जैताच्यो बुडयो लावपी आदले आमदार भौमानादीक विजयभाई म्हाळशी सर राजकारणी न्हय, पूण बरोच काळ रमेश सरां बरोबर ते वावुरले आनी त्या खातीर घुसपटत बी म्हणून आमकांय मातसो भंय जाल्लो, पूण तशें जालें ना. तांची ध्येयाच वेगळी. एक तत्वनिश्ठ हाडामासाचो शिक्षक साहित्यीक आणि संजय बाबान म्हणला तसो पितामह. वेदीर आसात भांगरभूंयचे कार्यकारी संपादक, सगळ्यांच्याच काळजांतले गोड गुणांचे आणि आपल्याच पिकाळटायेन शांत व्हांवपी असो झरो भौमानेस्त पांडुरंग सळगांवकार. काणकोणच्यो नगराध्यक्षा भौमानेस्त नीतू देसाय, श्रीस्थळचे सरपंच भौमानेस्त गणेश गांवकार, या सुवाळ्याचे यजमान आंतरराष्ट्रीय कीर्तीचे व्यक्तिमत्व, खंयच्याय विशयाचेर जाचे वाणीचे प्रभुत्व आणि शिक्षण संस्कृती समाजकारणा बरोबर अर्थकारण हे जाचे संशोधनाचो विषय, ते मल्लिकार्जुन विद्यालयाचे महाविद्यालयाचे प्राचार्य भौमानेस्त मनोज सर. या वज्र्यामदी थोडक्यात ह्या सगळ्याच पुस्तकांमदी 64 वज्रे आसात. ल्हान व्हड अशें धरून, कोणाक ल्हान म्हणचो कोणाक व्हड म्हणचो म्हण कळना, पूण अशे 64 वज्रे आसात. 64 वज्र्यांची नांवां म्हाका घेवन तांकां पांय पडपाक जाय. कितलें बरें काम तांचें आसा. मातसो वेळ घेतलो हांव. संजय बाबान जरी म्हाका 5 मिनटां दिलीं जाल्यार आनी 5 मिनटां परमिशन घेता आनी सगळ्यांचीच नांवां घेता, कारण म्हाका रातची न्हीद पडची ना तांची नांवां घेतली जाल्यार. हे वज्र्या मदीं व्हांवतात आपल्या कर्तुबांनी समाजाची काळजी घेवपी कितलेशेच वज्रे, दिवलेंतली उजवाडाची ज्योत जावन समाजाक उजवाड दिवपी नगराध्यक्ष, काणकोण नगरपालिकेची नगराध्यक्षा नीतूबाय, आयले हांगार घेतले शिंगार अशे तिडकीन काम करपी भौमानेस्त रमाकांत बाब गांवकार, नायक गांवकार, समाजीक सांस्कृतीक संघाचो आधार भौमानेस्त सायमन बाब रिगालो हांगासर पावले ना जरी पावतले आनी थोड्या वेळान. समाजाचेर अन्याय घडटा अशें दिसतकच मोठ्या आवाजान, बुलंद आवाजान अन्याया विरुद्ध आवाज करपी भौमानेस्त जनबाब भंडारी, तळमळटल्या कश्टांतल्या लोकांचे आधारवड भौमानेस्त सर्वानंद देसाय, भौमानेस्त किशोर शेठ, भौमानेस्त महेश नायक, भौमानेस्त कुष्टा तळपणकार. गांवच्या शेतकऱ्यांची प्रेरणास्थानां भौमानेस्त शेतकी अधिकारी शिवराम नायक गांवकार, भौमानेस्त बाबूदाद कुमारपान, भौमानेस्त प्रसाद वेळीप, भौमानेस्त विशाल देसाय, सर्गेस्त कुशालीदाद, भौमानेस्त हरिश्चंद्र नाईक. काणकोणच्या पर्यावरणीय सांस्कृतिक साहित्यिक संवर्धनाचो ध्यास घेतिल्ले भौमानेस्त शिरीष बाब, शिक्षिका शैला प्रभुदेसाय, भौमानेस्त विनय तुपकी, साहित्य संस्कृती पर्यावरण विशयांतले सखोल अभ्यासक आणि तिजिल्ले पत्रकार भौमानेस्त अजित बाब पैंगीणकार, भौमानेस्त सुभाष महाले आणि जायते पत्रकार जे खूप बरें काम करतात तेही हांगासर आसात. पूण हांव फक्त पुस्तकांतली जी नांवां आसात वज्रे जावन व्हांवतात तांचे सांगता. बाकीचे आमी खूप बरें काम करतात तेही वज्रे इतले तिरबळ जावन काम करतात. संजय बाबाले वज्रे 2 ह्या पुस्तकान थोड्या दिसांनी येवपाचे आसात. त्या पुस्तकांत ही नांवां सगळीं आसपावतली अशें हांव धरतां. सकारात्मक दृष्टिकोन आणि उपाट तत्वनिश्ठेचे मनीस भौमानेस्त वालेरियन बाब विएगस, भौमानेस्त उल्हास देसाय, भौमानेस्त नाथविदास बिरसा, भौमानेस्त गिलेर्मो मार्टिन्स. समाजाच्या सगळ्याच वावरांत जांचे वेळा काळाच्या बंधनाविरयत काम
अशी सामाजीक बांधिलकेची मनशां भोवमानेस्त सतीश पैंगीणकार, दोतोर दिवाकरजी वेळीप, ब्रदर प्रशांत देविदास, भोवमानेस्त संदीप भट, भोवमानेस्त उर्मिलाबाई लोलयेकार, अष्टतासांचो कलाकार भोवमानेस्त गौरी शिवर्णेकार, नाणी संग्राहक आणि नाट्य कलाकार भोवमानेस्त रघुवीर पै, पुलीस तपास कार्याचो वेध घेत डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर शोधनिबंध बरोवपी संशोधक भोवमानेस्त शंकर कोमरपंत, हाडामासाचे तत्वनिष्ठ आणि आदर्श शिक्षक आणि वेगवेगळ्या आंदोलनांचे साक्षीदार भोवमानेस्त शांताजी नायक गांवकर सर, भोवमानेस्त लियांव किस्तोस डिमोले सर, भोवमानेस्त मार्टिन मेनीन फर्नांडीस सर, भोवमानेस्त अनंत सावंत सर. आपल्या हिकमतीन व्यवसाय उबो करून सामाजिक वावरांत योगदान दिवपी व्हडले व्यवसायीक भोवमानेस्त मोहनदास कामत बाब, भोवमानेस्त अजित पै, भोवमानेस्त पूर्णानंद केकरो. नाटक, तियात्र तशेंच समाज परिवर्तनात मोलाचें योगदान दिवपी कलाकार भोवमानेस्त हरिश्चंद्र खोलकार, भोवमानेस्त गजानन बांदेकार, भोवमानेस्त पेरपेज जाकीस. नाटक, भजन, संगीत सेवेत आपली पुराय जीण ओंपिल्ले ज्येष्ठ कलाकार भोवमानेस्त गोपाळकृष्ण कोमरपंत उर्फ बॉय, भोवमानेस्त दत्ताराम कोमरपंत, भोवमानेस्त रमाकांत कोमरपंत पहाडी आवाजाचो गायक, तसोच आमचो भोवमानेस्त सुभाष कोमरपंत तळमळी गायक. समाजीक वावराचे भोवणेत इश्टांचे मार्गदर्शक भोवमानेस्त दिलीप केंकरे आणि भोवमानेस्त बबेश बोरकार. कालो लोककला संस्कृतीचे संवर्धन करतनाच हरदास वा संकासुरा सारख्या विशिष्ट पात्रांची वळख आनी आविष्कार घडोवपी भोवमानेस्त चंद्रकांत म्हाळशी, भोवमानेस्त मोहन गायक. गोंयच्या लोकवेदाचे साबार राज्यांनी गोंयचो लोकवेद साबार राज्यांनी कळोवपी कलाकार भोवमानेस्त आनंद तहसीलदार. दिन दुबळ्यांचो सेवक भोवमानेस्त फ्लोरियान दी क्रूज. अशिक्षीत तरी समाजाक सुशिक्षीत करूंक आग्रो धरपी भोवमानेस्त बोमो तवडकार आणि लोकांच्या सेवेक सदांच तत्पर रावूंक दीस रातीचें भान दवरिनासतना चंदना सारखे झरून समाजाक परमळ दिवपी पड्ड्या फाटले कलाकार भोवमानेस्त मोहन फातर्पेकार आणि आरबीएस बाबाची घरकान्न श्रीमती मेघन रमेश. आयच्या पुस्तकाचो लेखक संजय बाब हो एक वज्रो. जिवना कडेन संघर्ष करीत, वाट सोदीत, काटे खाची गोयणे निवळ करीत हो वज्रो नितळ निवळ संथ लयेन व्हांवता. पूण संघर्षाच्या मुळा कडेन पावतकच अदीं घसघशांनी पडटा. थंयच्या बारीक मोठ्या फातरांकूय तो आस्पावन घेता आनी आपली खरसाण समाजाक पचना हें जाण जातकच आपुणूच म्हणटा संजय बाब चड प्रखर व्हांवता. ताच्या व्हांवपाक ताळतंत्र नासता, लोकां कडल्यान वायटपण जोडटा अशें लोकांक दिसता. पूण जें पटना खंय खळखळून व्हांवप हीच म्हजी खरी वळख अशें म्हणटा. हांव देवाक मानिना म्हणपी आनी देवा हांव चुकल्यार म्हाका माफ कर अशें म्हण काळखाकुळीत वचून देवाच्या पांयार पडपी जायते जाणांक आमी पळयल्यात. संजय बाबूय तातूंतलो भावार्थी. उलयता उलयता चुकून जरी कोणा कडेन नाका तशें उलयलो जाल्यार राती कडेन स्वताकच दुशण दिवपी हो थंड झरो. संजय बाबान आपल्या आवय बापायन भुरग्यां खातीर काडिल्ले खूब कश्ट पळयल्या. ताचेय परस चड भुरग्यांची कश्टांची जीण पळोवन आवय बापायच्या दोळ्यांतल्यान व्हांवपी दुखांच्यो झरी पळयल्यात. हे जल्माक जगण्याचो अर्थ सोदतना आपल्या भावंडांनी कशे तरेचे हालुपाद्रे भोगल्यात हाचें भान संजय बाबान पावला कणकणी जाणवलां. ह्याच कश्टांच्या हातांनी केल्ल्या वावरांतलें सूख केलें व्हळ आसता हाची जाण ताका आसता. गांवागांवांतले अशे तरेचे कितलेशेच हात घडये स्वताकच नकळत समाज वावरांत वेगवेगळ्या गुणांनी भरसतात, आपली जीण गोड करतात आनी ते गोडसाणेचो अणभव सगळ्यांकच दिवंक वज्रे जावन व्हांवतात. आपल्या नितळसाणेन निवळसाणेन समाजाक बरो आनी पवित्र विचार दितात. अशें कांय ल्हान पण आपल्या कर्तुबांनी म्हान अशे वज्रे
व्हडा व्हडा प्रचंड वजऱ्याबरोबर आपल्या ताकीन व्हावत असतात. अशा ताकीवंत आणि पाकीवंत वजऱ्यांची 2 रुपां ह्या पुस्तकात आमकां दिश्टी पडटात, जांची वळख आमच्याय कर्तुबाक चैतन्य दितली आणि वजरे जावन समाजीक हिता खातीर व्हांवपाची उमेद घडये आमच्या जिणेक स्पर्श करतली. वजरे हे दोंगराच्या उंचवट्या वयल्यान आणि पावस सोंपले उपरांत मदल्या भागांतल्यान जशी वाट मेळत तशा आपल्या घोडसाणीन निवळसाणीन कसलोच विकार आपल्या आंगात दवरिनासतना चाळणीत घालून जशे चाळचे तशें निव्वळ उदकाचे झरे ते व्हांवतात. आपल्याच तंद्रेत आणि सत्वानी जनहिताय जावन व्हांवत असतात. अशा त्यागी स्वभावाचे आणि लोककल्याणाक ओपिल्ले. त्या पुस्तकाचे प्रकाशक मल्लिका मिलिंद म्हाळशी, ओम श्री दत्त पद्मजा प्रकाशन. लेखक श्री संजय बाबा शिबिरांतल्यान घडोवपी म्हाळशी सर. सुरवेक तांच्याच मार्गदर्शनाखाला एक बरो विद्यार्थी, एक बरो पत्रकार, कवी, गायक असो विविधांगी कलाकार आयज आपले पयले वयले अष्टताशी व्यक्तिमत्वाचें व्हडपण सांगपी पुस्तक बरोवन समाजाचें रीण पावयतना संजय बाबाचो शिक्षक ह्या नात्यान म्हाळशीकरांक कितलो आनंद जाला आसत काय. पुस्तक म्हाळशीकरांचें प्रकाशन म्हणजे ओम श्री दत्त पद्मजा प्रकाशन उजवाडाक हाडटा. हाच्या आदी सदांच म्हाळशीकरांचें पुस्तक घेवपाक खूब गर्दी जाल्ली आमी पळयल्या. कसलेच चुकी बरोबर बगर येवपी पुस्तक हें चड करून म्हाळशीकरांचें पुस्तक आसता. पण खूब वेळ दिता, रातीची राती जागरणां करता आनी एक चूक तातूंत उरपाक जायना म्हणून आटोकाट प्रयत्न आसतात. देखून त्या पुस्तकाक खपूय खूब आसता. आयजूय हें 150 रुपयांचें पुस्तक उजवाडणेच्या वेळार म्हणून 100 रुपयांत उपलब्ध आसा. हें पुस्तक घेवन आपल्या मनशाक आमी आमच्या सांगाताक दवरचें. वेळ मेळटा तेन्ना त्या मनशाक वाचचें आनी आपलेपणाची वीण घट करची. संजय बाबाल्या वजरे ह्या पयल्याच पुस्तकाचे मुखपृष्ठ तांचे बाय, तांचे चली बाय समृद्धीन आपल्या स्वाती टिचरीच्या मार्गदर्शनाखाला काढला. बरी चित्र काडटा तें. फुडाराक एक बरे चित्रकार म्हणून वजरे पार्ट 2त ताचें नांव येवं येता, इतली बरी चित्र काडटा. बाय समृद्धी आणि स्वाती टिचरीक परबी दिवया. वजऱ्याचें सौंदर्य खूब मनमोहक, पण ताचे चवीची विशाळताय आणि निर्मळकाय ही दरेकाची तान भागयता आणि कुळीक पोसवण दिता. त्या झऱ्यांची सोबाय आणि प्रसन्नताय जेन्ना समाजाक कळटा तेन्ना समाज मनाक ती ओढ लायता. हीच झऱ्यांची आपुलकेची माया आसता. पुस्तकांतले ह्या सगळ्या देव झऱ्यांक हांव नमन करता, तांचे कडेन नतमस्तक करता. वजरे हें भांगरभुंयेंतल्या मर्यादीत उतरांच्या लेखांचे संजय बाबान केल्लें संकलन. आपल्या मनशाची सर्वगुण संपन्न जीण समाजाक उर्बा दिणी थारची ह्या निव्वळ ध्येयान ताणें तें बरयलां आनी हें संकलीत केलां. कांय मनशां कशा वळवळ्यांनी कश्टात आपली ध्येयां फळादीक करतात हाची देख आयच्या भुरग्यांनी घेवची, हेवूय उद्देशान तें बरयलां. ह्या पुस्तकांतली भास ही मुक्त छंदात आसा. आपणाक जशें दिसलां तशें आपणें बरयलां. निव्वळ व्यक्तिमत्वाची वळख घडोवंक ताणें तें बरयलां आनी आपल्या स्वभावाक धरून मनाक दिसलें तशें बरयलें अशा अर्थान बरयलां. कवी केशव सुताच्या उतरांनी सांगपाचें जाल्यार युवा जसा युवती समोहे तसा कवी कविते सपाये. हें पुस्तक साहित्यीक मूल्यांच्या साडीर घासचे परस चंदनाच्या लांकडा कुडको साडीर घासतना ताचो परमळ आंगाक जशी शितळकाय दिता तसो ह्या पुस्तकांतली मनशां वाचता वाचता तांची जीण समजून घेतल्यार पुस्तकाचें सार्थक जालें अशें आमी समजूचें. हें पुस्तक म्हळ्यार निव्वळ एक संदर्भ पुस्तक, हें पाठ्यपुस्तक न्हीच. आनी हें पुस्तक परीक्षणय न्ही. संजय बाबाच्या वाडदिसा निमतान हें पुस्तक येता. आपल्या यादी खातीर, आपल्या वाडदिसाच्या यादी खातीर हें पुस्तकाचें आनी ताचेर बरेंच उलोवचें अशें संजय बाबाचें घडये मत जाल्लें. पूण तो म्हाका सांगूंक पावलो ना. ताका खबर आसा हांव एकदां उलोवपाक लागलो जाल्यार कितें कितें भायर काडत. मातसो भंयानूच बसलो तो थंय.
पूण ह्या उत्सवाच्या दिसा केन्नाय कोणेंय खंय कोणाचेर वायट उलोवचें न्ही, ताचे जाता तितलें बरेंच उलोवचें आनी ताचो सन्मान करचो. फुडल्या पिळगे खातीर आपल्या मनशाच्या वळखीचो हो एक दस्तावेज. मराठीत आमी जशी थोरांची वळख हें पुस्तक वाचतात त्याच धर्तेचें हें पुस्तक, जें आपल्या मनशाची आमकां वळख करून दितलें. आपलो समाजा विशींचो उमाळो आनी कळवळो लेखकान ह्या पुस्तकान उक्तायला. उदय बाबां सारक्या भोवमानादीक जाणकाराची प्रस्तावना निश्चितूच ह्या पुस्तकाची खोलाय मेजता. फुडाराक जाणकारां मदीं मानाचो पाट जोडूंक संजय बाबान खूब बरें आनी सोबीत अशें बरोवचें अशी इत्सा आमी सगळे हांगासर आसा तितले परगटायतात आनी देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. वज्रें पुस्तक सुकतेकूय वावत रावचें अशें देवा लागीं मागणें. चुकप हें मनशाच्या स्वभावांत आसा. चूक मान्य करप आमच्या संस्कृतीत आसा आनी सुदारणा करून आपली प्रगती करप आमच्या रक्तांत आसा. ह्या खातीर हांव मागतां आमचे सोये भांगरभूंयचे संपादक पांडुरंग गांवकर सरा लागीं की ताणें मुखपुश्ट केल्ल्या चित्रकाराक स्वाती टिचरीक आनी समृद्धी संजय कोमरपंताक पुस्तकाची प्रत दिवन तिचो भोवमान करचो. हांव मागतां भांगरभूंयचे संपादक भोवमानेस्त पांडुरंग गांवकर सरा लागीं हाणें आपलें उलोवप करचें. संजय परवी त्या वाडदिसाची आणि संपादक जालो म्हळ्यार तो बरो उलोवपी आसपाक जाय अशें काय खंय बरयल्लें ना. सो हें काम आमी दोतोर मनोज कामत हांगा आसा ताका सोंपयलां सगळें. आजच्या दिसाक हांव इतलें सांगन की संजयन जें पुस्तक बरयलां तें समाजांतल्या दर एका मनशान आमी खूब गंभीरतायेन घेवचें पडटलें. कारण ताणें जें बरयलां तें कोणाचेंय बरोवंक ना. समाजान जे बरे लोक आसात ते सोदून काडून तेणें तें बरयलां. अशा बऱ्या लोकांचेर बरयलां. आयजच सकाळी म्हजो इश्ट किशोर शेट मांद्रेकर चल्यान एक फेसबुकार स्टोरी घेतल्या. ती आयकतलो. स्टोरी लांब आसा पूण हांव 2 मिनटां सोंपयता ती, कारण खूब जाण उलोवपाचें आसा. ती स्टोरी अशी सांगता की राजाक एका बऱ्या मनशाची म्हणजे ताका सोद आसा सुरू. ताका एक बरो मनीस जाय आसता राजाक. तो अख्ख्या ताच्या राज्यान खंयच मेळना. सो राजा एक आयडिया काडटा की सगळ्या लोकांक एक दवंडी घालता आनी आपणें एक बरो मनीस जाय जो कोण तरी आपल्या राज्य कारभारात नेमपाक जाय. सो सगळ्या लोकांनी जाका जाका शक्य आहा आपूण बरो दिसता असो म्हणून जाका दिसता की हांव बरो म्हणून समाजाक ताणें येवचें घे म्हणून दुसरे दीस गर्दी. एक 2-3 दीस सगळो शो चल्ला. लोक येता आपूण राजा मुखार वेगवेगळे तरेन हें करपाक सोदता की आपूण बरो म्हणून मनीस. पूण 2-3 दीस कोणूच मेळना राजाक. मग राजा एक दीस कितें करता की देवळाच्या सायडीक एक मनीस बसलेलो आसा ताका हाडटा आनी सांगता की हो एक बरो मनीस. तेन्ना सगळे लोक अजाप जाता. हो कित्याक बरो काय म्हणटा. तो त्या देवळा सायडीक बेश्टो बसलेलो आसता म्हणटा काय काम ना ताका दिसभर थंय बसलेलो आसता. राजा सांगता तुमी सगळे येताले देवळान वयताले आमकां बरो दाखोवपा खातीर तुमी प्रयत्न करताले. आपटताले कोण तरी ते धपटताले पडटाले वयताले घंटा मारताले पांयां पडटाले वयताले. त्या मनशान ते पळयलें की थंय तो फातर जो आसा एक देवळा लागीं तो सगळ्यांक आडखळ हाडटा. तेणें तो फातर काडलो म्हणून तो बरो मनीस. संजय जे बरयलां 64 लोकांचेर बरयलां हांवें वाचलें. म्हाका दिसता हे अशेंच फातर काडपी समाजांतले जे लोक आसात त्या लोकांचेर बरयलां. संजय गांव ह्या पुस्तकाच्या निमतान एक मागता की काणकोण आमी जाणा जो मेरेन जाणा काणकोणांतले हांगा शिक्षण तज्ञ आसात म्हापशे सारा सारके लोक आसात कला क्षेत्रांत आहा राजकारणांत सगळे जाण आसात. काणकोण हो बऱ्या लोकांचो प्रांत. अजूनय 64 लोक थंय सोदून काडचे. आणि भांगरभूंय हे जे सदर आसात म्हाका आतां संपादक म्हणून जबाबदारी घेतल्यार एक वर्स पूर्ण जालें. सो 365 लोक आमी आयज मेरेन सोदून काडल्या. आनी एक वर्स म्हाजो वांगडी आसा प्रदीप पाटील सदांच आमी जेन्ना पान तयार जाता त्या पानाचेर जो मनीस लागलेलो आसता की आयचो म्हालगडो म्हणून आमी तेजेर चर्चा करता. म्हणजे कोण हो बरयला कोणाचेर बरयला तेन्ना तो सांगता ना आपूण वाचलें तें सगळें बरें बरयलां म्हणून. ताचे पर हांव एक कशी नदर मारता आनी खरेंच हांवें आयज मेरेन ज्या लोकांचेर तांच्यांनी बरयलां ते समाजांतले खरेंच बरे लोक. एकूच म्हाका उल्लेख करपाचो आहा तो उल्लेख करता रावता की RVS कोमरपंत. हांव काय तांकां केन्ना मेळोंक नाशिल्लो तेजें आयकोन जानाशिल्लो. तांच्या घरकारणीचेर जो बरयल्लो तेणी म्हालगडे म्हणून सदरान तो आयज मेरेन तो म्हाका दिसता हायेस्ट शेअर जाल्लो. म्हणजे फेसबुकार ते दीस दोनशे नाशिल्ले सगळ्यांनी घातलेले की योग्य मनशान बरयला म्हणून. असेच लोक संजयन सोदून काडचे. हांव चड उलयना हांगा रावता कारण दोतोर आनी ऑनरेबल डेप्युटी स्पीकर उलोवपाचे आसात
आणि आजच्या दिसा एकूच आम्ही मागता सगळ्यांकडे हांगा आसा तेंच्याकडे आनी संजय कडेन की बऱ्यातले बरे लोक जावया आणि बरे लोक सोदून काडुया. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. हांव मागतां आमचे माजी आमदार सर विजय बाब पैखोत हाणें आपलें उलोवप करचें. देव मल्लिकार्जुन नमस्कार करता. आयच्या ह्या प्रोग्रामाक बाब संजयाक म्हणजे आयच्या दिसाक 50 कंप्लीट जावन 51व्या वर्साक आयचे तो पदार्पण करता. 51 तागे बर्थडे आनी म्हणून पयली सुवातेर हांव ताका मना पासून काळजा पासून बरें आरोग्य बरें आयुश्य मेळचें अशें देवा कडेन मागता. भितर सरतानाच पयलीं ताणें उद्घाटन केलें बाब आमच्या आमदाराच्या हातांतल्यान आनी त्या उद्घाटनाक पळयतालो हांव की ताणें ज्यो बातमी हाडल्या आयज पर्यंतच्यो सगळ्यो पयलींच्यो हांव नांव बी घेवपाक गेलना कोणालें कित्याक तातूंत भितर आनी चड टायम वता. म्हाका उलोवपाक चड आसा जाल्यार तें मातशें इल्लो शॉर्टकट मारपाक एक प्रत्येक जाण घेता. एक्सक्यूज म्हाका तुमी समजून घेतलेशें हांव धरतां. आनी त्यो बातमी पळयल्यो जाल्यार म्हाका दिसलें की वयर पयलीच बातमी एक वयर सामके वयले हाजेर मुगे लागल्या की गोंय देश महासत्ता आनी 50 वर्सां ह्या भ्रश्टाचारा लागून जावचो ना अशें आमदार आसतनाचो स्टेटमेंट मुगेलो. देश महासत्ते कडेन वता म्हूण सगळे लोक उलयताले तेन्ना. पूण तेन्ना एक देशान पळय भ्रश्टाचार चलतालो तो भ्रश्टाचार जर पळयलो जाल्यार देश 50 वर्सां तरी आनी महासत्ते कडेन वचचो ना अशें हांव मागतालो म्हणटालो. आनी म्हाका दिसता की जे स्टेटमेंट आज पयलीं आमदार आसतना हांवें केल्ले हांवें आज पयलीं आमदार आसतना जेन्ना खूब कडेन म्हजी भाशणां मामलेदार ऑफिसाच्या मुखार पासून भाशणां हांवें सांगिल्लें की पाकिस्तानाच्यानी चड आमकां डेंजर चायना उरता म्हूण फुडल्या काळाक. आनी आतां तें पिक्चर जें आसा तें निवळ जायत चल्लें आहा तशेंच दिसलें आहा. हांवें तेन्ना हावसां भितर 1000ची डुप्लिकेट नोट काडून दाखयल्ली आनी ताजे नंतर ती डुप्लिकेट नोट हावसांक 1000ची काडून दाखयली ती बँकेंतल्यान काडिल्ली ती हांवें ATMांतल्यान. मोदीन रोखडीच नोटबंदी केली. प्रायम मिनिस्टरान नोटबंदी केली. खरें म्हणजे नोटबंदी केली ताचेर दोनूय प्रकारची प्रतिक्रिया आशिल्ली लोकांची अशी आशिल्ली आनी तशी आशिल्ली. पूण ती नोटबंदी जी केल्ली ती नोटबंदी योग्य आशिल्ली आनी ती करपा जाय आशिल्ली. त्या टायमा वयली ती काळाची गरज आशिल्ली कित्याक पाकिस्तानान त्या टायमाचेर इतली इंडियन करन्सी छापून दवरली ती जर ह्या देशां भितर पाविल्ली जाल्यार देशाची अर्थवेवस्था ही टोटल खिळखिळी जाता वता आशिल्ली कंप्लीट खिळखिळी जाता आशिल्ली. आनी म्हणून त्या टायमाचेर योग्य डिसिजन ताणें घेतलेलें. आयज म्हाका दिसता मनान दिसपाक लागलां भितर येतकीर हांवें 50 म्हळ्यार कांय प्रमाणान 50च्यानी लागीं येवपाक शकता म्हण आमी म्हळ्यार 35 आनी 35 वर्सांचेर म्हणलें जाल्यार सारकें जाता आशिल्लें मगे कांय तशी. कारण त्या दिशेन पावल मारीत देश मुखार वचत आसा आनी भ्रश्टाचार ही खूब प्रमाणात कंप्लीट ना जाला अशें म्हण हांव म्हणना. आमदार एखादें म्हणू शकता पुराय ना जाल म्हणटा म्हाका तो म्हणटालो तो. पण हांव म्हणटा की काही प्रमाणात देशांत भ्रश्टाचार बऱ्याच प्रमाणात कमी जाल्लो आसा आनी त्या दृश्टींतल्यान पावल मारीत देश मुखार वता. आतां हो जो देश मुखार वता तो देश म्हणजे कितें देशाचे जे खांबेचार आसा तातूंत पत्रकारिता जी आसा किंवा पत्रकार जो आसा हाका म्हत्वाचो हें आसा कितें आसा रोल आसा. आनी म्हणून पत्रकार जो आसा हो स्ट्रॉंग उरपा जाय. पत्रकारान आपलें जें म्हणणें आसा हें प्रखर म्हणपा जाय. आनी आतां ताणें उलयता आसतना आमचे सुदेश सरान सांगलें की संजयाक अशें आसा लोकां कडेन वायटपण घेवपाची संवय आसा म्हण. कणखर हो पत्रकार आसपा जाय. कोण आपल्या बरो म्हणटलो कोण वायट म्हणटलो. कारण आज परिस्थिती अशी आहा की आमकां एखाद्या पंचायत इलेक्शनाक समज आमी राजकारणांत आशिल्ले म्हणजे आमकां पंच म्हण कोणाकय दवरपा जाय जर या त्या गांवांत जर विचार केलो जायत जाल्यार तितलेच कॅपेसिटीचे 4, 5, 6 लोक आमच्या मतदारसंघां भितर आसा की एकच कॅपेसिटीचे एकच पावराचे तितलेच कॅपेबल पंच जावपा सारके. कोणा आमी धरप आनी कोणा धरप ना. कौन्सिलर म्हूण वचपाक गेलो जायत एक वॉर्डाक एक मनीस कौन्सिलर म्हणटा योग्य असो आसा. पूण ताचे बरोबर 10 लोक आनी अशे आहा की तेय बी कौन्सिलर जावपाचे कॅपेसिटीचे 10 लोक आनी आसा. आमी कोणा म्हणून सपोर्ट करप आनी कोणा सायडीच्यान रावप आनी कोणा मुखार काडप असोय बी प्रश्न आसा. आमदार म्हणून वचपाक गेलो जाल्यार तुमकां खबर आहा ह्या काणकोणा तर आमी जावन गेल्ले आमदार आमी न जावन गेल्ले आमदार आनी कितलेशे आसतले ज्यांक आमच्यानी हुशार आसतले तांकां आमदार जावपाक मेळना तांकां संदी मेळना किंवा तांच्या नशिबानुसार ते आमदार जाले ना अशे आनी कितलेशे लोक आसतले. आनी म्हणून संजय कुमार पंतान फक्त 64 लोकांचेर आज बरयलां म्हणून उरिल्ली 664 लोकांनी नाराज जावचे न्ही. जशें आतां भांगरभूंयचे जे आमचे संपादकान सांगलां
की आपूण तें छापून हाडटा. संजय कोमरपंतान बरोवपाचेंच काम करपाचें, छापून हाडपाचें काम आपलें. हें जशी ज्या पद्दतीन ताणें सांगलां त्याच पद्दतीन हांव सांगता की तूं आनी दुसरें पुस्तक, तिसरें पुस्तक, चवथें पुस्तक, कारण इतली वज्र ह्या काणकोणा भितर आसा की आयज तुवें बरयलें पळय जितल्या लोकांचेर तें तुज्या दोळे मुखार दिसलें किंवा ज्या हातूंतल्यान दिसलें तांचेर बरयलां, पूण आनीकय तुज्या दोळ्यां आसतलें, आनीकय तुगे नजरां आसतलें, पूण तूं सगळें जरी प्रॅक्टिकलां हाडपाक शकना जाल्यार पसून हाडपाचो प्रयत्न तूं कर. एक फुडले बड्डे जायना ताजे फुडले बड्डे हातांत घे, कारण तूं अजून ल्हान आसा, अजून खुबशीं वर्सां तुका देवान आमकां तरी तूं भुरगो दिसता आनी ते खूब वर्स तुका मेळपाचें अशें दिसता आनी तातूंत भितर तें तूं पुराय कर. आयज जर आमी एकंदर विचार केलो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी बऱ्याच्यो, म्हणजे हांव कित्याक लागून म्हणटा की देश महासत्ते कडेन पावता म्हणून मोदीन आपलें रिलेशन जें आसा तें सबंद जगा कडेन आख्या जगार आपलें रिलेशन जें आसा तें दवरपाचो प्रयत्न केला. कांय मुस्लीम कंट्रीन पसून ताणें रिलेशन अशें डेवलप केलां की त्या पसून मोदी बरोबर मोदी सांगता तेंच खरें म्हणटा. अशें ना की धार्मीक हाजेर ताणें फुटाफूट करून राजकारण केलें ना. तें सगळ्यांक घेवन मुखार वचपाचें राजकारण एक हाजे लेवलाचेर, म्हणजे टॉप लेवला वयलें राजकारण म्हणटा ताका, त्या पद्दतीचें राजकारण केल्लें आसा. आनी खुबश्यो ज्यो बऱ्यो घटना आसात, बरीं कामां आसात ती तो मुखार घेवन येवपाक लागला. पयलीं आदलें सरकार जें आशिल्लें ताणें स्वता, म्हाका याद जाता एक प्रायम मिनिस्टरान सांगिल्लें की आपल्यान जर दिल्लीच्यान 1 रुपया धाडले जाल्यार तो पंचायत मेरेन पावता पसून 15 पयशे ते तांच्या हातां पडटा म्हणून. 1 रुपया धाडले जाल्यार 15 पयशे हातां पडटा म्हणटाले. मदले ते खंय ना जाता तें आपूण आपल्याकूय खबर ना, ताचो दोश ना, तांचो दोश ना. पूण आयज कशें आसा, आयज रुपये धाडले जाल्यार रुपया पावपाची परिस्थिती पावल ना जाल्यार रोखडें ताका, कारण तितली सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या पद्दतीचें नेटवर्क हें सगळें जें आसा हें जाल्लें आसा. प्रत्येक कडच्यान रिपोर्ट जो आसा तो डेली वता आनी म्हणून त्या दृश्टींतल्यान मुवमेंट जो आसा वो चलता. आनी म्हणून ज्यो घटना, कारण संजय बाब रिपोर्टर म्हणून काम करता, ज्यो घटना घडटात त्यो हाजे पयलीं तूं बरें जायला, पूण हांव तुका एक मुगे ह्या दिसा सांगपाचें म्हणजे ज्यो घटना घडटात तातूंत तुजें स्वताचें मत व्यक्त न करता जनतेचें मत कितें आसा हें जर तुवें घालून जर बरयलें जाल्यार तें आनी प्रभावी जातलें, तें आनी पावरफूल जातलें. एखादो संपादक जो आसा ताका स्वताचें मत व्यक्त करपाचें हें आसता. आनी एक मागणी करता हांव ह्या दिसाक की पत्रकार जे आसा तांकां इतलो किंवा जे आमचे हे आसात, कारण ही लोकशाही भितर एकच भाग उरना. लोकशाही भितर 2 गट हे मिनिमम आसता, ताजे नंतर 10 उरूंक शकता, पूण मिनिमम 2 हे आसतात खंय गेले जाल्यार. आनी ह्या दोनूय गटां भितर एकल्याचेर बरयल्यार दुसऱ्या वायट दिसता, दुसऱ्याचेर बरयल्यार तिसऱ्या वायट दिसता. ही परिस्थिती आसतना तांची एक कडेन म्हळ्यार होळी चलता, दुसरे कडेन दिवाळी चलता, एक कडेन दिवाळी चलता, दुसरे कडेन होळी चलता. ह्या परिस्थितीक बरोवप कितें हो बी पत्रकाराक भरपूर, आनी पत्रकाराक जितली रिस्क आसा, कारण वायटपण जितलें घेवचें पडटा, जे हाका रिपोर्टराक जितलें वायटपण घेवचें पडटा, म्हाका दिसता तितली आनी खंयच्याय म्हणजे सर्वंटा, गव्हर्मेंट सर्वंटा पसून तितलें घेवचें पडना, सरकारी एखादो अधिकारी आसले जाल्यार पसून. आनी म्हणून ह्या दिसाक हांव खूब म्हाका उलोवपाचें आहा. संजय कोमरपंत जें स्ट्रेट आनी सरळ आनी जें बरें काम करता त्या बद्दल आमी सदांच ताका सॅल्यूट करता. मागीर ताणें म्हाका बरें म्हणपाक जाय किंवा म्हजेर बरें, हाजे पयलीं म्हजेर वायटय बरयलां, म्हजेर बरें बरयलां, पूण म्हाका तें कांय ना. बरें बरयलें म्हणून हांव ताका फोन केन्ना वायट बरयलें म्हणून ताका हांव कांय पत्र म्हणना. पूण लोकांक तशें दिसता आनी पत्रकाराचे कडेन ऑटोमॅटीक वायटपण जाता. जो बरोवपी आसा ताजे कडेन ऑटोमॅटीक बरें बरयल्यार कोण बरें बरयलें म्हणून चडशें म्हणना, वायट बरयल्यार रोखडें नोट करता. तुवें आपल्याचेर अशें बरोवप, तुवें आपल्याचेर हें म्हणप तें म्हणप, अशे पद्दतीन तांकां खूब मानसीक त्रासय बी त्या मनशाक जाता. आनी म्हणून आयच्या दिसाक हांव बाब इजगर फर्नांडीसा कडेन आमचे उपसभापती आसा हांगा, आमचे आमदार ते ह्या मतदारसंघांतल्यान, काणकोणचे पत्रकार तो खबर आसा, हे सदांच अलर्ट आसा, मुखार आसा. बाकी पत्रकारा पेक्षा काणकोणचे पत्रकार, आनी ते जाय जाल्ले आनी मनार घेतले जाय ते कितें करपाक शकता, तेंचे कडेन तितली कॅपेसिटी बी आसा, आमकां खबर आहा. म्हणून काणकोणच्याच पत्रकारांक लागून हांव मागना, सबंद तुका हांव एक रिक्वेस्ट करता. आनी हो रिक्वेस्ट तूं म्हणटा तूं आमदार आसतना कित्याक म्हणलें गाम, हो आमदार आसतना आमी बायल्या कानार घाल्लो, हांवें घाल्लो तेन्ना अंकल पत्रकारांक लॅपटॉप दी, हें बाई कानां सांगपी मनीस हांव, बाई अशें अशें भशेन कर म्हूण पत्रकारांक. आनी तुजे कडेन मागता, आनी मागता तें तूं ह्या विधानसभे भितर हो प्रश्न मांड, त्या विधानसभे मांड. कितें म्हणून, कारण ज्या पत्रकारान आयुश्याची 20-20 वर्सां 25-25 वर्सां पत्रकारिता केल्या, संजय पत्रकार आसा,
50 वर्सां ताच्या आयुश्याची कंप्लीट जाली. 51व्या वर्सा तो पदार्पण करता आनी म्हणून त्या निमित्तान हांव मागता तुजे कडेन की तूं हे फुडल्या असेंब्ली भितर मांड की ज्या पत्रकारांनी आयज म्हळ्यार आयुश्याची 25-30 वर्सां पत्रकारिता केल्या की तुमी ठरया, सरकार ठरया ती 25 वर्सां काय ती 30 वर्सां जावपा जाय काय ती 20 वर्सां जावपा जाय हें तुमी ठरयात. आनी तांकां ज्या पत्रकारांक, कारण पत्रकार जो आसा ताका मेळटा तें मानधन, जे पेपरांतल्यान तांकां मेळटा तें मानधन मेळटा, ते जितले ते त्रास काडटा आनी ज्या पद्दतीन ते बरयता पळय त्या पद्दतीन तांकां जे भोंवपा जाय आनी वचपा जाय तांकां कांयच मेळना. तांचे लायफ जर तूं सारकी घेतलें, आमी सगळ्यांक मागलें म्हळ्यार आमी ह्या हातूंतल्या वेगवेगळ्या तरेच्या घटकांक कितें तरी मानधन मेळचें हें मागलां. आनी म्हणून हांव तुजे कडेन मागता की पत्रकारांक तुमी कितें तरी एक पेन्शन टायप तांकां रिटायर लायफ जें आसा तांचें, ह्या रिटायर लायफांत तांकां कितें तरी मेळचें, तांचो आदार जावचो. कारण 20-20 वर्सां पत्रकारिता करून लास्ट तांगेली परिस्थिती कितें आहा एक्चुअली म्हळ्यार जळामध्ये मासा निद्रा घेई कैसा, जावे त्याच्या वंशा तेव्हाची कडे. आनी म्हणून हांव तुजे कडेन मागता की येत्या विधानसभे भितर तूं हें मांड, तुमचें हें हांव जें तुका सांगलां तें मांड की पत्रकारांचें हें जावपा जाय. आनी पत्रकार जे आसात तांकां योग्य तें मानधन, तांकां जें पेन्शन टायप जे कितें म्हणटा हांव सांगना, तुमी ठरया तुमच्या लेवलाचेर तांकां मेळपा जाय आनी मेळपा जाय आनी ह्या दृश्टीन तूं प्रयत्न कर. हांव संजया लास्ट एकच सांगता निमाणी वता की म्हाका याद जाता ती केशव सुतांची भुरगेपणांत वाचिल्ली एक कविता केशव सुतांची. केशव सूत सांगता त्या कविते भितर, एक तुतारी द्या म्हजो आणून म्हणून, एक तुतारी द्या म्हजो आणून, फुंकी नमी ती स्वप्राणाने, दीर्घतीच्या त्या किंकाळीने, भेदून टाकेन सारी गगने, अशी तुतारी द्या म्हजो आणून. आणि म्हणून या आताच्या हातून भितर तुतारी म्हणजे कितें की तुतारी म्हणजे तुजे कडेन जी आसा लेखणी, ती लेखणी म्हणजे आयच्या युगांतली तुतारी आसा. आयच्या युगांतली तुतारी ही लेखणी आसा आनी ह्या लेखणेन तूं सदैव न डगमगता न कांय करता. आनी कांय पत्रकार जे बंधू मुगे आसात तांकांय सांगता, काणकोणचे पत्रकार आमचे भाव, ह्या पद्दतीन तुमी कोणाकच निर्भीडपणान जें कितें आसा सत्य तें सत्य आयज पर्यंत तुमी लोकां मुखार दवरलां आनी हाज्यानी मोठ्या प्रमाणान लोकां मुखार दवरचें पत्रकारांनी. हें तुगेलें 51व्या एका रिपोर्टराच्या बर्थडे दिसा हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता आनी तुमकां सगळ्यांक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. देव बरें करूं सर. लेखकान चड उलोवप नासता, ताणें बरोवप आसता. तरी आमच्या लेखकाक उलोवपाची उमळशी. तर हांव मागता संजय काका कडेन ताणें थोडे भितर आपलें मनोगत व्यक्त करचें. देव बरें करूं पुरुबाय. हांव उलोवपा जरी नासलें पूण म्हाका मनांतलें जें कितें आसा, पुस्तक कित्याक लागून बरोवचें पडलें हें म्हाका सांगपा जाय आसलें. आनी म्हाका भाशण केन्ना दितालें म्हागे उलोवप केन्ना दितालें म्हण हांव पळयतालो. पयलें म्हागे भाशण येयत ना. आनीक गेस्ट जे उरता पूण त्या गेस्टांक कळपा की संजय उलोवंक शकता काय फक्त बरोवंक शकता म्हणटा कळपा जाय न्ही. म्हणून म्हाका पयलीं उलोवचें नासलें. आतां म्हणल्यार म्हागे नंबर केन्ना मेरा नंबर कप आहे का विचारून गेलो मागीर ताका. पयल्यार पुस्तक हें काडपाचें म्हळ्यार मेन कारण कितें, हांव गेली तरणेपणाक म्हळ्यार नेणटेपणाक हांवें खुबशें बरयल्लें. ललीत लेख बरयतालो, पत्र बरयतालो पेपराक, कविता बरयतालो आनीक कथाय बरयतालो. आनी बरयता हांवें तें सगळें काडून म्हागेले माळ्यार दवरलें. तें उदीर सगळें खावंक गेलें. मागीर तें परत कांय करपाक पडलें ना. मागीर थोडें जें आसलें तें मागीर आतां उजून आसा, तें पुस्तक काडपा जाता. सूत्रसंचालकान सांगले त्या भशेन हांव नाचवेली मानाधिकाचे जे एक आमी एक प्रोटोकॉल म्हणटा तो विसरून गेलो. आयज आमचे सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे आमचे आदरणीय उपसभापती इजदोर सर, आमचे प्राचार्य डॉक्टर मनोज सर, आमचे माजी आमदार विजयबाई, आमची नगराध्यक्षा नितूबाय, आमचे संपादक पांडुरंग सर, ह्या पंचायतीचे सरपंच आमचे गणेश गांवकर, म्हाळशी सर, सुदेश सर, आनीक आमचे मदीं उपस्थित आसा ह्या वार्डाचे पंच आमचे देवेंद्र बाब नायक आसा, आमचे काणकोण नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष गुरुबाब कोमरपंत आसा, आमचे काणकोण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष अजीत सर आसा, शांताजी सर आसा. खुबशीं नांवां जीं आसा ती ह्या भितर आसा. आमचे भाटीकर सर आसा. नांव कोण कोण आमी घेवपाची सगळे जाण म्हागेले प्रेमाचे सगळ्यान ही नांव इतली घेतली आसा ती हांव करूं म्हणटा. सगळ्यांक म्हाका माफ करचें, तुमचे नांव सगळ्यांची घेवपाचें ना, टायम इतलो जाल्लो आसा. आनी पुस्तक प्रकाशन जेन्ना उरता पळय थोडेशे उलोवपाचें उरता पुस्तक प्रकाशना बद्दल. पूण जाल्यार सुद्दां हांवें 64 जे लेख बरयले, वेगवेगळे व्यक्तिमत्वांचेर बरयले. ते वेगवेगळे व्यक्तिमत्व म्हळ्यार आमकां खबर आसलें की खंयच्या राजकारण्याचेर बरोवप सोंपें,
राजकारणा बद्दल बरयता आसतना तो राजकारणाचेर बरयता आसतना ताका राजकारणी जो काम करता तो फक्त मतां खातीर काम करता अशें आमकां दिसता हेचे खूब खेप. पूण राजकारणा भायर सुद्दां ह्या हितून हांवें जें बरयलां 64 व्यक्तींमध्ये आसा चडांत चड राजकारणी लोकांचें बरयलें आसा. पूण ते राजकारणा भायर वचून जें काम करता पळय ताका आपल्या वार्डाक आपल्या मतदारसंघाक मत आसा अशें ना. पूण ज्या मनशांनी कांय मनशांनी भायर आपल्या काणकोणची भायर वचून आपल्या वार्डाची भायर वचून काम केल्लें आसा. तशें एग्जाम्पल जरी दितलें जाल्यार आमचे माजी नगराध्यक्ष काणकोणचे रमाबाब नायक गांवकार आसा. आमकां तो राजकारणी तेगेलो वार्ड जो आसा की मणगण जो वार्ड आसा त्या वार्डाक HIV पॉझिटिव्ह जाल्ले जे आवय बापूय जे आसले आवय बापूय दोगां वायट जाले आनी तेगे 2 जाण भुरगे आसले आनी 2 जाण भुरगे आसले त्या भुरग्यांची देखभाल करपाची जबाबदारी रमाबाब गांवकारान घेतली हें कोणाक खबर नासलें. म्हगेल्या इश्टांनी म्हाका सांगलें अशी तेगेली आसा. म्हाका दिसता राजकारणा खातीर राजकारण करपा खातीर आपली मतां घेवपा खातीर कोण खूब जाण कितें करता. पूण तें सोडून ताणें तें एक काम केलें आनी त्या 2 भुरग्यांची जबाबदारी रमाबाब नायक गांवकारान घेतली. हें म्हाका जेन्ना कळ्ळें तेन्ना म्हाका तेजेर बरोवचें दिसलें. थोड्यांक दिसता कितें संजयाल तो फ्रेंड जालो म्हळ्यार तेजेर बरयलें काय म्हूण. 64 व्यक्ती जो आसा पळय 64 व्यक्तींना वेगवेगळे काम आसा ह्या भितरले आनी 64 व्यक्तींचें काम वेगळे वेगळे तरेचें काम आसा. हांव कोणाक खूश करपा खातीर कोणी संजय बरें म्हणपा खातीर म्हणटा हांवें आर्टिकल बरयलें ना ती. जेन्ना आर्टिकल बरयता पळय तेन्ना खूब जाणां कडेन हांवें संपर्क सादलो. लॉकडावना टायमार ह्याच कॉर्नरार बसून हांव तें आर्टिकल बरयतालो. लॉकडावन जालें तेन्ना आर्टिकल बरोवपाची आमकां एक संद मेळ्ळी. आमचे भांगरभूंयचे संपादकान म्हाका सांगलें पेपर आमी नव्यान सुरू करता भांगरभूंय सुरू करता आनी म्हालगडी हें सदर येतलें. संजय तूं ह्या म्हालगडी ह्या सदरा खातीर बरोवपा जाय आनी तुमी सारकें जर बरयलें जाल्यार हें सदर चलपाचें. आनी हांवें म्हणलें हां बरयता म्हणलें आनी ताका कॉन्सेप्ट दितालो कसो कोणाच्या संबंदान बरोवपाचें जे बरें काम करता पूण ते प्रसिद्धी पासून पयस आसा अशा व्यक्तींचेर तुवें बरोवपाचें. बरें अशा व्यक्तींचेर बरोवपाचें हांवें सुरवात केली. त्या भितर आमचे प्रसिद्धी आसले मनशांचेर हांवें बरयली पूण तेंचे जे प्रसिद्ध जाले तेंचे पयली वळख जी प्रसिद्ध जाली त्या परस तेंची वेगळी वळख कितें आसा ती हांवें ह्या 64 लेखां मदीं हाडली आसा. खुबशे जाणांक खबर नासलें की ह्या भितरले खुबशे लोक कोणाक कांय खबरच नासले अशे लोक ह्या हेतू भितर आनी ते लोकांक हांवें पुस्तक रुपान आयज हाडलो आसा. पुस्तक रुपान हाडटकीर म्हाका दिसलें की हें पुस्तक काडलें हांवें समजा पुस्तक काडपाची ना दुसरी म्हाका एक अडचण आमकां जाताली कितें आमकां शब्द मर्यादा आसताली. म्हालगडी ह्या सदर बरयतना शब्द मर्यादा आसताली. शब्द मर्यादे भायर आमकां वचून बरोवपाक मेळनासलें. आमचो उपसंपादक आसा प्रदीप पाटील बाबा आमचे मदीं आसा. आमी आर्टिकल बरोवन धाडटाले पळय त्या भितर शब्द मर्यादा आसल्यान जे कोणाक बरो मुद्दे येवपा आसलो पळय तो जो पान जो पेज मेकर जो उरता तो बरे मुद्दे आसले ते कट करतालो कारण ताका तितल्या कॉलमा मदीं आपल्यालें आर्टिकल पेस्ट करपाचें आनी तो आपल्या ड्युटी जाले म्हणून वचपाचो. पूण जाताले मानकडे ज्या मनशाले बरे 2 शब्द येवपा जाले पळय तेच कट जावप. म्हणजे ताका कितें सांगपा आसलें म्हाका सांगपा आसलें तें सांगपा मेळनासलें. अशे वेळाचेर दुसरे दिसा हांव जेन्ना पेपर वाचतालो पळय ताका मेन मुद्दो आसलो तो येयलोच ना मरे अशें म्हाका दिसपाक लागलें. आनी तेन्ना दिसलें हांवें मनशां आतां न्याय कसो दिवप तेंचे तर अन्याय जाला हांवें केलो तो अन्याय केला सगळे तेमी मुद्दे बरयल्ले. अशे वेळाचेर मागीर म्हाका दिसलें की तेंचें पुस्तक काडचें म्हणून. पुस्तक काडटा म्हणजे पुस्तक वाचता कोण कथेचें पुस्तक ना तें कवितेचें पुस्तक ना तें आनी हें ना व्यक्तिचित्र कोण वाचतलें तें एक तर तेंची फॅमिलीची मनशान वाचपाची नाजाल्यार सर हें तुगेलें पुस्तक बरयलां तुवें इतलें घेवपाचें वाचपाचें म्हूण सांगपाची अशी परिस्थिती. पूण म्हागेल्या कांय फ्रेंडांनी म्हाका सहकार्य केलें सांगलें की संजय तूं पुस्तक बरय तुका जें कितें पयशे जाय कितें जाय तें आमी दिता तुका. पूण ते जे पयशे जाय म्हूण सांगता पळय ते लोक ह्या भितर ना तेंय तुमकां सांगता. म्हाका मदत करपाक फुडें जे मनीस सांगले पळय ते ह्या पुस्तकान जे आपल्याले लेख त्या पुस्तकान येवचो ह्या उद्देशान त्या मनशान म्हाका सांगले ते मनीस ह्या भितर ना. पूण अशी सुद्दां संजय जेन्ना बरयता त्या संजयाक आदार दिवपा खातीर खूब जाणांनी सांगलें की तूं पुस्तक काड आनी त्या पुस्तकाचे जे जे कितें तुका त्रास जाता पयशां खातीर त्रास जाता ते आमी पळयता. अशेय मनीस ह्या भितर आयज आसा आमकां सहकार्य करपी मनीस आसा. आनीक हे जेन्ना सांगता पळय तेन्ना म्हाका वेगवेगळे फिल्डांचे लोकां कडेन म्हाका संपर्क सादचो पडलो कारण लॉकडावन आसलें लोकांकय वचप आतां हें जालें. आतां म्हागेल्या पुतण्यान तुमकां सगळ्यांक थर्मल गन लावन भितर घेतलो तुमकां थोड्यांक तें ऑकवर्ड दिसता इन्सल्टींग दिसपाक लागता. पूण हांव सगळ्यां कडेन माफी मागतां. दीस येत तसले आसल्यान आमकां करचें पडलें. तुमी राग धरचो न्हय तुमकांय बरें आमकांय बरें सगळ्यांक आनी निवांतपणान घरा कडेन वयतकीर निवांतपण आयज नाल्यार संजयागेर आमी गेल्ले कितें जालें काय म्हण तें तकले भ्रम नाका म्हण सगळ्याले जे आमी थर्मल गनान टेस्टींग केलें पळय
सगळ्यांक नॉर्मल आसा, कोणी टेन्शन घेवपाक गरज ना. आनी अशे वेळाचेर म्हाकाय भंय दिसताली की कार्यावळ जेन्ना आमी करता तेन्ना दुसऱ्यांक त्रास जावपा नाचो, आमकां त्रास जावपा ह्यो आमी आयज केअर घेतली आसा, सगळे हे केल्ले आसा. आनीक सांगपाचें म्हाका खूब आसा, पण हो आयज सांगपाचो वेळ ना, कारण पुस्तक प्रकाशनाचे खातीर इतले वेळ तुमकां तात्काळात दवरप म्हाका शक्य ना. कारण आमी चारां जेन्ना प्रोग्राम जेन्ना म्हणलो सगळेच आमचे वळखीचे, मागीर आमगेले गप्पा गोश्टी जाल्यो, भितर बसले कडेन गप्पा गोश्टी, आनी मागीर नवें घर बांदलें. नवें घरा कडेन आमगेले खुबशान म्हागेले बरें म्हाका पावले. त्या निमतान तेमी घराचे आमगेले पदस्पर्श करून म्हागेले घराचे एक वास्तू आयज पवित्र केले अशें मानता. आनीक खुबशें म्हाका सांगपा आसलें तें सांगना. ह्या भितर 64 आर्टिकल जे बरयली पळय हांवें, त्या भितरलो आमचो खुशालदास म्हणून आमगेलो एक दूद वेवसायीक, आमचो बरो शेतकार, तशी शेतां आमी काम केलां. म्हागेली जिवनी ह्या पुस्तकां आसा, सगळे आमची घराणें कितें म्हणलें तें ह्या पुस्तकां म्हागे वळखी निमित्तान सगळें आसा. आनीक बबेश बाब बोरकारान म्हागेले इंटरव्यू घेतली. बबेश बाब बोरकाराले आनी आमगेली घराण्याचे संबंध, तेगेले बापूय जरी बोरयेंचो जालो आनी आमी काणकोणी जर जाले न्ही, आमचे संबंध तो तेगे बापूय आमी सदां म्हणटा गोपाळदास म्हणटा तुमी आमची दायजी म्हणटालो. दायजी म्हणटालो आनी तेगेल्यान आमगेले संबंध त्या तरेचे संबंध. गोपाळदासालो गाडो घेवन हांवें 55 रुपयांचेर दुकान सुरू केल्लें 30 वर्सां पयलीं. 55 रुपयांचेर आयज तेची तेणें दिल्ली गाड्या वयल्यान आमी म्हागेले प्रपंच हांव चलयतां, म्हागेलें सगळें हें चलयतां. आनीक आमी गरिबी कशें करून काडली, गरिबीचे सगळें म्हागेलें जे गरिबी जी कितें आसा ती ह्या पुस्तकां म्हागे वळखी भितर सगळें आसा. आनी आमी कितली गरीब आसले आनी आयज आमी स्वताच्या कश्टाचेर कशें फुडें पावले हें तुमकां सगळ्यांक हांव काणकोणचो इतिहास खबर आसा, संजय खबर आसा, संजयाले घराणी खबर आसा. स वरांचेर उठून झिलमेळ्याचेर वचून आमी रानां वयताले, रानांतल्यान येवन परत आमी शेतां वयताले, शेतांतल्यान येवन आमी परत शाळें वयताले. आनीक त्या हेचेर आमी आमगेल्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावले. 5 भयणी 7 जाण भाव आमी, 1 डझन आमी एक घरांतली मनशां आमी. आनी कितले कश्ट करून आमी ल्हानाची व्हड जाले. आनी ल्हानाची व्हड जाता आसतना आमी आमचे कश्टान सगळें केल्लें आसा. आमगेले आवय बापायन आमचे खातीर भाटबेस कांय दवरलें ना, पूण आमी आमगेल्या सगळ्या स्वताच्या कश्टान सगळे भावांनी स्वताच्या कश्टान सगळें केल्लें आसा. आयज आमी म्हागेल्या आतां स्वताचें घर आसा. आमी मूळ घरा कडेन आमचें हें जरी घर जर जालें, मूळ घर आमगेलें मूळ तशें पळोवपाक गेल्यार तें आमगें मूळ घर कोळमाक, पूण कोळमाचें घर आमी थंयचे आमगेले वचून आमगे गुरू कोमरपंत आसा, आमगे बापोल बाबालो भुरगो, थंयच्यान आमी चावडेर पावले. चावडेर आमगेलें जर मूळ घर जरी आसलें जाल्यार आमी आमगेले सगळे धार्मीक विधी आसा त्यो त्या घरा कडेन करता. आनी आमगेलें हें म्हळ्यार तें एसेट, प्रत्येकाल एसेट हो उरपा जाय. आनी आमगेले सगळे भावांनी आयज स्वताचें घर बांदलें आसा. आमगेले घरा कडेन जर फॅमिलीचे जर सांगतले जाल्यार न्ही, आमगे घरांतल्यो आमगेले सुनो ज्यो आसा, आमच्यो 6 जाण सुनो ज्यो आसा म्हागेले बायल धरून, आमची भयणी ज्यो आसा 5 भयणी आसा, त्या भितर कोण सून आनी कोण भयणी आनी कोण हें तें कळचें ना कित्याक लागून आमचे कडेन धन दौलतच कांय ना, आवय बापायन दवरलें नासली. म्हणटकीर आमकां आमगेले तकलीफण घेवची पडना की हे जमणे खातीर तुवें झगडचें, त्या भाटबेसा खातीर झगडचें, हे 12 माड आसा तितून 3 माड तुका 6 माड ताका, त्या झगडचें आमकां पडलें ना. सगळ्यांनी आपल्या स्वताचे सगळे कश्टान सगळें केल्लें आसा. आनी त्या तरेन आमची घराणी जी आसा सुख समाधान आसा. गरीब आसूं आमी पूण सुख समाधान सगळे जाण आसा. आनीक ह्या वेळार आनी कितें सांगपाचें उरता, एक त्या निमतान ह्या पुस्तका निमतान ज्या लोकांचे हांवें बरयलें पळय, लोकांची जिवनी बरयली ती म्हागेली जिवनी थोड्यांक कळची म्हणून बबेशाली जिवनी हांवें हितून बरयला. बबेश कितलो हेजो म्हणटा तितून बरयलें आसा. आनी बबेशालो चॅनल बबेश काणकोण चलयता. आनी बबेशान म्हाका चॅनला निमित्तान म्हाका खुबशी पब्लिसिटी दिली. चॅनलाक म्हाका एंकर जावन काम करपाक मेळ्ळें, रिपोर्टर जावन काम करपाक मेळ्ळें, प्रिंट मिडियाक हांव गेली 28 वर्सां काम करतां, व्यापार हांव 30 वर्सां चलयतां. पूण स्वताच्या कश्टान सगळें हांवें केलें. आनी अशे वेळाचेर आयज म्हाका उमेद जाता की म्हाका खंत जाताली आमचे कडेन कोंकणी संबंदान हांव हे सिरियली हांव उलयनात कारण टायमा लागून, कारण कोंकणी कडेन आमगे व्हडले भावाल सांगू व्हडले संबंद. RBS कुमारपंत म्हाका व्हडलो भाव, मांड्रांक सगळ्यां खबर आसा खबर ना. आनी मेघन जी हांवें बरयलें पळय ती म्हागे व्हडली भावच. आयज ती पावली ना प्रोग्रामाक, तिचेर हांवें बरयल्लें. आनी फेसबुकाचेर सगळें चडांत चड TRP तिका मेळ्ळी. म्हाका हेणें उत्सव बापतीन आमकां विचारलें ती बायल मनीस कोण रे, त्या सगळें फेसबुकार सगळे कडेन दिश्टी पडटा, चित्र सगळें दिश्टी पडटा, कोण रे ती बायल मनीस म्हणून म्हाका विचारलें. हांवें ती म्हागे भावच व्हडली भावच म्हणून सांगलें. पण हें आमी जेन्ना बरयलें तें आमगे घरांतले कितले मनशांक खबर आसा खबर ना. संजय जें बरयता तें घरांतले कितले मनशांक खबर आसलें म्हाका खबर ना. पूण तिगेली TRP त्या टायमार भरपूर वाडली. आनी खूब जाणां म्हाका फोन करून सांगलें की तुवें आयज मेघनाचेर बरयलें पळय, स्वता भावजेचेर बरोवप, स्वता भावाचेर बरोवप खूब कठीण काम. कारण कित्याक
तूं तुगे घरांतल्या मनशांचेर बरयता मरे अशें म्हणपाचें टिका करपाचें लोक उरता. पूण अशी वेळार एक वेळार कितें जाता आमी रिपोर्टिंगा आमी आसता पूण आमी आमच्या स्वताचे जे घरांतले मनीस जे उरता तेजे बरोवंक पावना केन्ना केन्ना. मागेलो भाव सुभाष कुमार पंत आमगे बापूय आमकां थिळसांनी आमी जेन्ना भजनां बसताले थिळसांग देवा वाचले तेन्ना भजनां बसयतालो बापूय आनी आमकां गाणी शिकयतालो अभंग शिकयतालो. पूण ती परंपरा आमचो भाव आयज सुभाष कुमार पंत चलयता त्या खातीर खूब उमेद जाता. आनीक अशें करून ही आमची परंपरा ही चालू आसा. तुमी मुद्दम ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले. संजया बद्दलचे तुमचे प्रेम तुमी दाखयले प्रेम दाखयले. आमचे मदीं खुबशे जाणट्यांचे हांवें ह्या पुस्तकां बरयल्लें आनी त्या जाणट्यांक हांवें इन्विटेशन धाडलें. तेमूय सांगलें तुमी आयज त्या प्रोग्रामाक येवप ना. कोणाक प्रोग्रामाक येवचें म्हण सांगपाचें उरता पूण हांवें तांकां येनाक म्हण सांगलें. आनी येनाक म्हण सांगलें तें म्हणलें संजय तूं आमकां येनाक म्हणलें प्रोग्रामाक म्हण. हांवें म्हणलें हय तुमगेलें पुस्तक तुमगे घरा कडेन हांव धाडटलो. कारण कोरोनाच्या ह्या महामारी वेळार जाणट्यांक आपोवपा नाका अशें म्हाका दिसता म्हणून सांगलें. म्हागे सोयरे त्या भितर आसा म्हागेले बरे मागपी त्या भितर आसा. तेमकां वायट दिसलें आसूंक शकता. संजयान आमकां येनाक म्हण सांगता म्हणून संजय खंयच्याच प्रोग्रामाक कोण येनाक म्हण सांगता. आनी जेन्ना कोणाक चड गरज जेन्ना गर्दी दिसता तेन्ना खंयच्या प्रोग्रामाक उमेद दिसता. आनीक सांगपाचें म्हाका खूब जाणांचें बरोवपाचें उरलां. म्हाका आमगे पांडुरंग सरान सांगलें की खूब जाणांचें बरोवपाचें उरलां. खुबशीं पसवल्लीं शेतां हांवें पळयल्लें. ह्या पुस्तकाक नांव कितें कितें दिवपाचें म्हण खुबशे विचार केलो आनी त्या प्रमाणे मागीर वज्र हें नांव दिलें. खूब जाणांचें बरोवपाचें उरलें आसा तें हांव हेज्या फुडें बरयतलों. आनी पुस्तक काडप हें तितलें सोंपें काम ना. 51व्या वर्साक हांवें पुस्तक 51 वर्सां आयज कंप्लीट जाता म्हगेली. 50व्या वर्सा काडपाचो संकल्प केलो तेन्ना जालें ना. 51 वर्सां कंप्लीट जावपा जाल्यार दिसता म्हाका तेन्ना कंप्लीट जालें. आनी ह्या कामाक म्हाका आमची म्हाळशी सर पुस्तक काडप सोंपें न्हू कित्याक लागून म्हणटा हांव बरोवप आनी तें पुस्तक काडप पयशे दिले जाल्यार पुस्तक कोणूय छापून दिता. म्हाळशी सरा सारको आमचे कडेन व्याकरण पळोवपी मनीस जाय आसलो म्हाका. प्रकाशन संस्था खूब उरता आनी व्याकरणाचें हें जें पुस्तक जेन्ना आमच्या विद्यार्थ्यां कडेन पावतलें कॉलेजीक भुरग्यांक एसायनमेंट दिता आनी ह्या भितर चुको जर तर उरल्यो जाल्यार हो रिपोर्टर जावन कितें बरयतालो काय म्हणून रिपोर्टरूय चुको करता ना म्हणना. पूण म्हाळशी सराले ह्या भितर जे व्याकरणाचें शुद्धीकरण जाल्लें आसा तें खूब बरें जाल्लें आसा. शुद्धीकरणा खातीर आमी प्रूफ रिडींग काडटा आसतना 3 खेप हेची कॉपी काडून प्रूफ रिडींग केल्लें आसा. म्हाळशी हांवें करतकीर म्हाळशी सरान परत केल्ल्यान आनी चडांत चड बरें पुस्तक जावचें हो आमी हेतू दवरलो आसा. आनी 116 पानांचें पुस्तक जाल्लें आसा. आनीक पसवल्लें शेत म्हणटालो पळय तें हांव खुबशीं लोक वचून उरला. खूब जाणांक लॉकडावना टायमार म्हाका फोन करून तेंचे कडेन इन्फॉर्मेशन घेवचें पडलें बायोडेटा घेवचो पडलो. कारण लोकांक घरा कडेन वचपाक भंय दिसपाक लागले की भितर घेता काय म्हणटा आपल्याली मुलाखत दिवपा खातीर. अशे वेळार फोन करून तेंचे कडेन फोटो घेतलो तेंची म्हायती घेतली आनी आर्टिकल बरयलें आसा. थोड्यांक विचारलें हांवें सर जशें तुवें हांव बरोवंक सोदतां तें पळोवया रे संजय मागीर पळोवया रे म्हणपाक लागले. अशे खुबशीं जाण उरला. थोड्यांक आपली पब्लिसिटी करून घेवपाची हें ना कितें ना उमेद ना अशेय लोक खुबशे उरले आसा. पूण त्याय लोकांचेर हांव परत बरयतलो तेंची मनधरणी करतलो. कारण ते लोक जे लोकां मेरेन येवपा जाय 4 लोकां मेरेन पावपा जाय. कारण त्या लोकांची प्रोत्साहन घेवन त्या लोकांची बरी गूण घेवन आमच्या काणकोणाक आनी गोंयाक बरी व्यक्ती निर्माण जावची हो म्हजो उद्देश आसा. त्या तरेन हांव ह्या फुडें पुस्तक काडटलो. वज्रे भाग 1 जरी जालो वज्रे भाग 2 काडया 3 काडया आनी तुमचे अशेंच म्हाका सहकार्य लाभतलें अशें मागता. आनी तुमी सगळ्यान ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले त्या खातीर सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक ह्या फुडले सुत्रां आमचे सुत्रसंचालक पुर्वाबाईन घेवचें मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं. संजय काकान थोडे भितर चडूच विस्तारून सांगिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा काका. आमचे कडेन एक असो मनीस आसा जांचे कडेन 4 वेदांचें ज्ञान आसा. ते आमकां आज सोयरे म्हणून लागल्यात. तर हांव आपयतां मल्लिकार्जुन कॉलेजीचे प्राचार मनोज कामत सरा कडेन ताणें आपले उमाळे व्यक्त करचे. नमस्कार. काणकोणच्या नगराध्यक्षा नितूताई देसाय, आमचे उपसभापती बा विजितोर फर्नांडीस, माजी आमदार आणि आमच्या सगळ्या जिव्हाळ्याचे मित्र श्री विजयभाई, हांगा जमिल्ले उपस्थित सगळी काणकोणची तरंगां. कारण जितल्या प्रेमान जितल्या भक्तिभावान तांचे कडेन आनी नमळायेन जितलें पळयत तितलें नतमस्तक जावची अशी गरज दिसता. आज संजय बाब सामके लकी तुमी. कारण काणकोणचे हूज हू म्हणजे कोणाचे कोण
आणि काणकोण खंयचे कोण काय लोक म्हणटा पण काणकोणातले सगळे देवगण तुमच्याकडे जमल्यात आणि ते सुद्धा तुमच्या प्रांगणात आणि इतले भाग्य म्हाका दिसता तुम्ही 5 स्टार हॉटेलान सुद्धा एक कार्यावळ जर अशी केल्ली जाल्यार तो घरगुती काय आणि ती समजूत काय आणि ते आपलेपण तो जिवाळो कदाचित तुमकां मेळचो नाशिल्लो. शिक्षण क्षेत्रातले तर बरे लोक हांगा आसात पण राजकारण जाणे राजकारण प्रोफेशन म्हणून करूं ना तसले लोक आसात. आज खूपशा वेळार आमच्या बरोबर बसला कोण आणि ताच्या भितरले बरे गुण कितें ते पळोवपाक आमी विसरतात. म्हणजे मोरोपंत एक कडेन आर्यांत बरयता वनी विलसती बहुवृक्ष चोहीकडे पडी त्यात म्हज्या चंदना सम एकही न सापडे. अरे दुर्भाग्या, चंदनाच्या झाडा सकयल तू रावलो म्हणजे तुका चंदनाचो वास येतलो अशें न्हय. कारण चंदनाच्या फुलांक चंदनाच्या पानाक तसो वास येना. चंदन जोपर्यंत मॅच्युअर जायना तोपर्यंत चंदनाचो वासूच येवचो ना. आणि चंदनाच्या मुळान सोरोप जरी रावत जाल्यार लोक चंदनाकडे वचपाकूच भितले. चंदनाची खरी वळख जर तुम्ही 1-2 किलोमीटर पयस रावत 1 किलोमीटर पयस रावत त्या वाऱ्याच्या झुळक्या वयल्यान येता. म्हणजे खुबशा फावटी आमकां ही एक वायट कीड आसता आणि गोंयकारांक ती खूब आसा आणि काणकोणाक ती कीड खूब कमी आसा. म्हणजे कशें फुडें आमी जर लायनीन चलता जाल्यार फुडलोय चलता त्या मनशाच्या कुल्याक एक बारीक चिमटो काडपाची ही जी खोड जी गोंयकाराक आसा. पण बरो चलता जाल्यार ताची तोखणाय सोड जाल्यार ताची तासपाची जी संवय आसा ती संवय गोंयकारांक आमकां खूब आसा. पण त्या मनान काणकोणा एक गूण हांवें पळयला, माती तशी सामकी भुसभुशीत. फातर उडयत जाल्यार सुद्दां रूख जावपी अशें ह्या मातयेचो गूण. कारण ह्या मातयेक फक्त वज्र न्हय तर काणकोणा मीन ना, खणी ना, पण म्हाका दिसता हांगा नर खणी आसा. काणकोणांत शिव नासत पण हांगा नर शिव आसा. कारण एकातले एक बरे गूण आशिल्ली व्यक्तिमत्वां काणकोणांत जन्माक घातल्या आणि काणकोणकारांनी ताची योग्य तुस्ताय चोक्त केल्या. सो आमी आतां उदोळ भाशणांत म्हणटना आमी म्हणलां की आतांचे आमदार आणि माजी आमदार ते माजी म्हणटकूच सुद्दां म्हज्या कानाक म्हज्या मनाक खंय तरी चर्र जालें. चर्र कित्याक जालें, आतांचे आमदार तर सामके कर्तृत्ववान आसाच. सबंद गोंयभर आपल्या एक सामान्यपणान आणि लोकांच्या काळजाक हात घालपाचो तांचे कडेन जो गूण आसा तो आनीक खंयच्याय आमदारा कडेन आमी पळयना. पण त्या भायर आमच्या माजी आमदारा कडेन जे नेतृत्व गूण जे आशिल्ले, समाजातल्यो बऱ्यो गजाली उजवाडाक हाडपाक, समाजाच्यो अन्यायाक वाचा फोडपाचे ते गूण आमी आज तोखणाय करता. म्हणून पळया ह्या कार्यक्रमाक जशी आतांच्या आमदाराची तुमकां आठवण जाली, तुमकां माजी आमदाराची आठवण जाली. हाच्या वयल्यान तुमची गुणाची तोखणाय करपाची जी हे आसा, एक कला जी तुमच्याकडे आसा, त्या कलेचे प्रत्यय तुम्ही आज घडयला. जावं एका अर्थान ह्या कार्यक्रमाक 51 वर्सां या वाडदिवसाच्या निमित्तान आमी एकत्र जाले. पण वाडदिवसाच्या निमित्तान ईट ड्रिंक अँड बी मेरी म्हणजे पार्टी करा आणि घरा चला अशें न करता पार्टी करा किंवा एक कडेन या आणि बरो विचार करा, बरो विचार घेयात. ह्या एका विचारान तुम्ही एक पुस्तक उजवाडाक हाडला. पयली तुमची तोखणाय करची दिसता संजय बाब. कारण बबेश बाबान हा सुंदर फेसबुकाचेर आणि बरयला, पेपराचेर छापून हाडला. सगळी गिरेस्तकाय पैशान मोजू सारखी आसना. मनशाक गिरेस्तकाय जाय ती स्वभावाची, मनशाक गिरेस्तकाय जाय ती विचारांची आणि विचारांची स्वभावाची संस्कृतायेची जर गिरेस्तकाय मनशाक जर आसत जाल्यार ताच्या तूं खंयचीच गजाल आणि तुका विकती घेवपाची गरज पडना. म्हणून तुमकां म्हणलां हांवें उदोळ की 5 स्टार हॉटेलान कार्यक्रम जर तुमी केल्लो जाल्यारूय इतके लोक येतले आशिल्ले. कोविड नासतना केल्लो जाल्यार कमीत कमी तोबरान येतले आशिल्ले. पण कोविड आसतना घरांतल्या कार्यक्रमाक तुमी फक्त एक उलो मारता आणि अजित पै सारखे व्यापारी थंय येता, समाजकारणी रमाबाबा सारखे येता, गुरुबाबा सारखे येता, आमचे पैंगीणकर सारखे समाजसेवक येता आणि सगळ्या स्तराचे पणजे पासून मडगांव पर्यंत केकरे बाब सारखे आसात, आमचे माजी नगराध्यक्ष, आताचे पूर्णा बाब आसा. ह्या सगळ्या तरेचे, सगळ्या जातीचे, सगळ्या पंथाच्या लोकांक तुम्ही बरोबर घेऊन गेले. हाचो अर्थ खरेंच तुमच्या कर्तृत्वाचो, तुमच्या नेतृत्वाचो, तुमच्या दातृत्वाची दखल ह्या सगळ्या लोकांनी घेतली अशेंच म्हणूंक जाय. उदळ म्हणला तशें आपल्या बरोबर कोण आसत हाची जर तोखणाय जर आमी करना जाल्यार आमी नालायक, जाल्यार आमी कपाळ करंटे ठरतले. म्हाका दिसता देवान तुमकां फटकळपणां
फटकळपणा जी दिल्या त्या फटकळपणाचा तुम्ही बरो उपयोग केला. कारण फटकळपणा फक्त लोकांची मनं तोडपा पुरताय न्हय, ती नव्या लोकांची मनाय तुम्ही जोडतात. कारण जो फटकळ असता तो मनांतल्यान सामको उक्तो असता. हांवूय फटकळ तुमच्यासारखो. म्हणजे मन जर काळजांतल्यान जर तुम्ही जर ओपन जर आसत जाल्यार खंयच्याय मनशाची भीड धरपाची तुमकां गरज ना, लाज दवरपाची गरज ना, हाजी करपाची गरज ना. कारण आपले काम जर तुम्ही सत्यान जरी पराकाष्ठेन प्रयत्नाचे जर करत जाल्यार ताचे उदाहरण हे पळया. शांताजी सारखे व्यक्तिमत्व जे काणकोणान आजपर्यंत जे काम करत आयले, कोणाक कितले फटकळ जावं पण कामाक तांचो हात धरपी पडना. अशें आमचे कडेन हांगा नररत्न आसा, तो फटकळपणा तुमचे आसा. पण त्या फटकळपणाचो योग्य वापर, योग्य उपयोग लोकांचे गुण पारखुपाक जर तुम्ही केलो जाल्यार ताच्या खातीर तुमची आमी तोखणाय करूंक जाय. ह्या जगात रत्ना खूप आसा, नवरत्न आमी म्हणटा, पण त्या नवरत्नाक व्हॅल्यू तेन्नाच येता की तेन्ना बरो रत्न पारखी आसता. खूपदा अशें म्हणटात की अत्तराच्या दुकानात अत्तरवालो अत्तर विकता, पण त्या अत्तराचं दुकान अत्तरवालो जेन्ना आपले अत्तर विकता, शेजाऱ्याक चप्पल विकपी मनशाच्या चपलाक सुद्धा अत्तराचो सुगंध येता. आज तुम्ही एकमेकाची जे बऱ्या लोकांची तोखणाय जर केलत जाल्यार भितरल्या वायट प्रवृत्तीच्या भायर काणकोण भायर कितके लोक आसूं तांच्यातले बरेपण जागोवपाचो प्रयत्न तुम्ही आज केलो म्हणून तुमची तोखणाय. 51 वर्सां केली आणि पुस्तकां आमच्या घरांत खूप पडटात, आमी वाचतात, पेपरूय आमी वाचतात, स्तंभय आमी वाचतात. पण ज्या अनोळखी लोकांची जेन्ना आमी गजाली पळयता, खुबश्या फाटल्यान पड्ड्या म्हणजे नाटक करता ते कलाकार आमी पळयतात आणि नाटकाक आमी दाद दिता. पण आमच्या लक्षात येना की त्या पड्ड्या फाटल्यान जे कितलेशे लोक आसात तांकां आमी वळखुपाक विसरता. कारण तांचें नांव कोण घेना, तांची दाद कोण तांकां कोण दिना. ह्या पुस्तकांत एक नवें प्रकरण हांवें पळयलां. 64 जाणांचो कलेचो तांच्या गुणांचें वर्णन यथार्थ तुम्ही केला. 64 कला जशे म्हणटात भितरले तशेंच तुम्ही 64 कलाकार तुम्ही घेतले. आणि एक बरी गजाल म्हाका ह्या पुस्तका भितर आवडली. खुबशे प्रसिद्ध हुज हू तशे तुम्ही घेतले ते घेतलेच, पण एक भितर एक शेतकार तुम्ही घेता, एक भितर एक दूधकार जो घेता, जो केन्नाच नांवा रुपाक येवंक ना, ज्याच्या गळ्यान केन्ना हार पडले ना, कदाचित तांच्या आंगाचेर हार ते वतूकच पडटले असली व्यक्तिमत्व तुम्ही घेतली म्हणून तुमची म्हाका तरी तोखणाय दिसता. पुस्तक बरोवप, लोकांचे गुण उक्त्या मनान सांगप, तू बरो म्हणून फाटल्यान सांगप किंवा कामापुरते सांगप अशे राजकारणी आमी पळयता. पण आज तुमच्या कार्यक्रमाकूय तुमकां वेगळ्या धाटणीचे राजकारणी मेळ्ळे. म्हणजे ते तांचे कडेन पद आसूं, दोगांय कडेन पदां आशिल्लीं, दोगांय कडेन पदां नाशिल्लीं बी, दोगूय पयशेकारूय आशिल्ले, दोगूय पयलीं कफल्लकूय आशिल्ले, पण तरी सुद्धा मनाची जनाची श्रीमंती जे आसपी लोक आसा त्या लोकांक केन्ना मरण नासता, त्या लोकांक पदाची अपेक्षा नसता, त्या लोकांक गुणगौरवाची अपेक्षा नसता. कारण ते निरपेक्ष भावनेन समाजान काम करत असता. फक्त आमकां गरज असता एक रत्न पारखी जावपाची. म्हणून प्रत्येकानूय ज्वेलर जावपाचें किंवा सोनार जावपाची गरज ना. आमच्या भितर सोनार आणि लोहार हे दोन्ही गुण आमच्या भितर आसात. पण गरज एक एकदा पडटा की मायेन कोणाच्या दुःखार फुंकर घालपाची. ती मायेची फुंकर, ती शब्दाची फुंकर, ती प्रेमाची फुंकर जर आम्ही योग्य व्यक्तीच्या योग्य तो जीवित असताना जर आम्ही घालत ना जाल्यार मेल्ल्या म्हशीक सवाचेर दूध. कोणी मनीस गेल्या उपरांत आमकां बरें उलोवचेच पडटा. कोणाच्या लग्नाक, कोणाच्या 50व्याक आमकां ताका बरें हॅपी बर्थडे म्हणून ताचे बरोबर फोटो काडचेच पडटा. पूण घरा बसून आमी ताच्या बद्दल कितले बरें उलयता हो एक प्रश्न आसता. पण आज तुम्ही तुमच्या मनातलें बरेपण एक अजरामर अशें करून दवरला. कारण तुम्ही एक आज काणकोणचो एक वेगळा वेगळो दस्तावेज तुम्ही केला. कारण मनीस आमी आसतले, फाल्यां आमी वतले, आमचे कडेन पदां आसतलीं, आमचे कडेन पदां नासतलीं, पण आमचे कर्तृत्व, आमचे गुण समाजान जर निरखिले, समाजान जर पारखिले, समाजान जर वळखले आणि ह्या बद्दल जर आमच्या घराघरांत जर चर्चा जाली, त्याचो इतिहास आज जर निर्माण जर खऱ्या अर्थान जर आमी केलो जाल्यार त्या मनशाचे खऱ्या अर्थान कौतुक तुम्ही करता. म्हणून आज या 51व्या वाढदीस या ज्या 64 कलाकारांचा जो तुम्ही सत्कार केला आपल्या पुस्तकाच्या माध्यमातल्यान, त्या 64 कलाकारांच्या घरच्यांतलेच न्हय तर त्यांच्या शेजाऱ्या पाजाऱ्यांचे, घरच्यांचे, संबंधित
सगळ्या लोकांचे बरे आशीर्वाद या घराचेर, या घरकाराचेर, या घरकुलाचेर आणि या सगळ्या घरोब्याचेर उरतले या बद्दल कसलोच दुबाव ना. कारण देव मल्लिकार्जून उगड्या दोळ्यांनी सगळीकडे पळयत आसा, सगळ्यांची गाराणी आयकत बसता. जनसामान्याचे हाल, जनसामान्यान आपल्या आयुष्यात केल्ल्यो प्रयत्नांच्यो पराकाष्ठा जर सामान्य मनशान जर वळखल्यो जाल्यार ताचे त्रास कितले ताणें भोगल्या ताची जाणीव जाता. प्रमोद महाजन हेचें भाशण एकदां हांवें मुंबय आयकल्लें. ताणें एकदां म्हणिल्लें, आमदार आमदार जे आमी म्हणटात पळय, तो कोण आमदाराचो अर्थ कितें? लोकांच्या समज जनसामान्याच्या पांयाक जर कांटो लागत आनी त्या आमदाराचे जीव जर हालना जाल्यार ताका आमी आमदार कित्याक म्हणया? जनाधार आसपी मनीस हो आमदार न्हय, पण जनसामान्य मनशाच्या कश्टाक आदार दिवपी मनीस होच खरोखर आमदार जावंक शकता. तशें तुमी आज फक्त 2 आमदार आनी माजी आमदारांक न्हय तर हांगा जमिल्ले प्रत्येकच जण त्या निमित्तान आमदारूच आसात. कारण जनमनशाची काळजी, जनमनशाची तोखणाय करपाक आणि खास करून तुमच्या फाटीचेर शाबासकीचो हात दिवपाक ते हांगा जन्मल्यात, ते हांगा आयल्यात, ते हांगा जमल्यात. ह्या सुंदरशा कार्यक्रमाक तुम्ही सगळ्यांनी उपस्थित राहून मस्त शोभा हाडली. फक्त एकूच मागणें आसा की ह्या पुस्तक तुम्ही मुजरत घेयात आणि वाचात. ह्या फुडें आपल्या बाजूक बसपी, आपल्या बरोबर वावुरपी, काम करपी लोकांची तोखणाय करपाक आमी शिकुया, बरे गुणगान करपाक आमी शिकुया. कारण ह्या जगान कोणूच असो देव म्हणूच न्हय आणि देव म्हणून जन्माक येवंक ना. हे सगळें सांगतानाच दोगूय जाण आमदार आणि माजी आमदार हांकांय दाद दिता तांच्या कर्तृत्वाक, तांच्या नृत्याक, तांच्या समाज सेवेक आणि तुमकां सगळ्यांक की तुम्ही ह्या सारख्या लोकांक वेचून हाडल्या आणि ह्या सारख्या लोकांच्या आदारांतल्यान तुम्ही तुमचो फुडार निर्माण करपाचो प्रयत्न केला. लक्षात घ्या, निवडणुकी येतात, निवडणुकी वतात, आमदार येतले, आमदार वतले, नवे लोकूय, नवे नेतृत्वय फाटी फुडें तयार जातले. पण कौतुकान जर नेतृत्वाक उबारी हाडपाक जर तुम्ही पालखेचे जर भोई जर जाले, त्या पालखेचो बशिल्लो देवूय बऱ्या मनान, बऱ्या उगड्या हातान तुमकां सगळ्यांक आशीर्वाद दितलो. आणि ह्या सगळ्या आशीर्वादाचे पायीक आमकां केल्या बद्दल पोमरपंत कुटुंबाक परत एकदा धन्यवाद दिता आणि म्हाका आपयल्या बद्दल मना काळजांतल्यान तुमचे आभार मानता. धन्यवाद. हांव मागतां काणकोणचे नगरपालिकेचे नगराध्यक्षा नितूबाई हाणें आपलें उलोवप करचें. नमस्कार. माचेर उपस्थित असले सगळ्यांक नमस्कार. तशें हांगा जमिल्ल्यांक नमस्कार. हांव चड वेळ घेना. सगळ्यात पयलीं हांव वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दितां आणि तशेंच पत्रकारिता म्हणल्यार एक लेखन करप ही अशी फकाणाची गजाल न्ही. ते करपा खातीर खूब वाचनाची आवड आसपाक जाय. तशेंच येणाऱ्या काळाक हाच्याकी बरें तांणी बरोवप करचें आनी बरें आरोग्य आनी आयुश्य लाभचें इतलेंच सांगून हांव म्हजी दोन सोंपयतां. देव बरें करूं. हांव मागतां गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच काणकोणचे आमदार श्री इस्दोरबा फेर्नांडीस, जांकां आमदार कमी पूण ल्हान भुरगीं सुद्दां म्हजो इश्ट म्हणून पाचारतात, ताणें आपलें भाशण करचें. सगळ्यांक नमस्कार. जशें संजयान मिस्टेक केली, हांवूय मिस्टेक करता पर्पसली. त्या टायम जाल्लो, नांव घेतलां. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आनी हिंगा जमिल्ले म्हाकाच्या भावान भयणां तुमकांय नमस्कार. चड करून प्रेसाक आयज दीस तुमचो, कित्याक तुमी हांव कितें रॉंग उलयतात तुमी फाल्यां बरें हाडटले म्हाजेर म्हण हांव सोदता. पयले सुवातेर बाब संजयाक आयच्या दिसाची तुजे बर्थडेचेर म्हाजी काळजांतल्यान परबीं तुका. आनी असो दीस तुका आयज हो मेवला, सदांच मेवचो, हें म्हाजें मागणें एज ए MLA ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी. दुसरें म्हाका तुका शाबासकी दिवंक जाय, कारण हो तुवें जेन्ना बूक बरयला, सगळ्यांचें बरयला, म्हाजेरूय बरयला, पूण म्हाका कांय समजोंक ना तें हांव चोराका जाणाका. पण बूक जो बरयला तुवें, पूण तुमकां सगळे जे बरोवपी आयस्क्रीम आहा हिंगा टोटल सहज आहा सगळे, जी क्रीम आहा एड्युकेशनिस्ट म्हणजे शिकलेले मनीस कंपेर्ड टू दी ऑल आमी कोणूच न्हू हिंगा. पॉलिटिशियन कोणीय जावंक शकता आयज काल. आनी ते एक अशें राजकारण जालां की बाबा शिकून आसलो लागून बाबा मंत्री जावंक शकता. सो तेजेर हांव उलयनासतना
हांव तुमकां पयलीं शाबासकी दिवन सगल्या हिंगा इंटेलेक्च्युअल्स जे बसलेले आसा जे कितें जाणा बाबा बरोवपाचें तूं एक कित्याक हांव तुका कितें सांगता तूं एक म्हण जेन्ना हांव आमदार जालो तुजे ग्रिवेन्सीस थोडे आहले ह्या सोसायटीचेर हो जावं ह्या बाबा आमच्या टोटल काणकोणचेर जाण जी फिलींग जेन्ना आसता आनी मुकामोळ तूं दाखयता लोकांक दॅट यू आर हॅपियस्ट पर्सन आनी त्या हितूंतल्यान तरी आसतना तूं दुसऱ्यांचेर बरें बरयता तें जावन आसा बेस्ट क्वॉलिटी ऑफ मन बेस्ट क्वॉलिटी कित्याक सोंपेपणी ही क्वॉलिटी सगल्यांक आसना पण बाबा कितें आहा तें बाबा बरें सोडटा तरी आसतना म्हाजो आजून 1.5 वर्स उरला जास्तीच दितलो तुका उडासर देंवतरांतलो म्हाका भावान भयणाचो सरान आमच्या कावन्सरान जशें उलयलां आमकां आनी टॉपीक दवरना सब्जेक्ट दवरना कांयच दवरना सो म्हाजी एकूच शाबासकी दिसता संजयाकूच दिवपाची दुसरें जे आमच्या आदल्या आमदारान म्हाका कडेन मागला की प्रेसवाल्याचे कन्सिडर कर म्हण म्हाका टाक्कन उडास येयलो असोच करून हांव एक चीफ गेस्ट आलो मालिकारी कॉलेजीन थिंगाय प्रपोजल येयलो अरे इधर बाबा आमकां हिंगा सायन्स कॉलेज ना हांव म्हणलें म्हाका थोडो टायम दिया त्या उडासाक म्हाका उडास येता बाब पारीकराचो पारीकर सदांच कितेंय काम हाड ह्या गांवचे काणकोणचे भागातले थोडो कोंतालो आनी ताबडतोब ताणें कॉलेजीचें परमिशन तांकां दिलें आनी आयज ती कॉलेज फंक्शन जाता सो सेम वे तुवें जें कितें सांगलां तेंय पुटअप करता हांव आनी सी दॅट तुमकां कितेंय पूण बाबा मेळोन म्हाज्या एफर्टान जातलें म्हाका दिसता आनी गोंयच्या सगळ्या प्रेसाकूय बरें पडटलें हांवें पणजेचे प्रेसवाले पळयल्या आनी हिंगाच्याय प्रेसवाले पळयल्या पूण हांव सदांच म्हणटा की आमचे काणकोणचे प्रेसवाले सारके बाबा शुरूड मनीस शुरूड कित्याक म्हणटा हांव खूंय क्रिटिसायज करूंक जाय ते क्रिटिसायज करतात खूंय बरें करूंक जाय बरें करतात बरें म्हणटात पूण थोडे कडेन एक पाटी आमचेर बरयता पॉलिटिशियनाचेर पूण आमकां विचारना आमचेय बाबा कावंटर घे कोणीय कितें उलोवंक शकता आमचेर आमी फोटींग हें तें म्हण ते डॉक्टर वांगडा आमकां तर एक फोन मारी अरे इजदर बाबा विजय बाबा तुजेर उलयता तुजी कमेंट कितें सो हें सांगून हांव पयलीं सद्या निमाणे सुवातेर तुज्या घराण्यांक की 12 लोक तुमचे आवय बाबा तुमच्या शीफ आनी खऱ्यानूच त्या आवय बापायन तेणी इतले कोर्स करून तुमकां इतले व्हडले केले एड्युकेशन दिलें म्हूण तांकां पयलीं शाबासकी आनी आयच्या दिसाक तांचो उगडास तुमी करूंकूच जाय आनी ज्या पद्दतीन तुवें सांगलें की बाबा आमचो कोण भाव कोण भयण कोण पुंजात कोण सून कांय गमपा ना म्हण अशेंच तुमी दवरचें हे फॅमिली राज देव बरें करूं तर तुमचे सगळ्यांचे मार्गदर्शन आम्ही आशीर्वादाच्या रूपान आपणायतली तुमचे सगळ्यांचे मार्गदर्शन आम्ही आशीर्वादाच्या रूपान आपणायतली फुडाराक आमच्याय शब्दाक अर्थ लावन आम्ही लेखक जावपाचे सपन बाळगितली सगळ्यांक परतून एकदां देव बरें करूं कार्यक्रमाचो निमणो खीण आयिल्लो आसा तरी केन्नाय तुमी आमकां तुमच्या रिणाक रावपाचें उतर दिवचें तरी केन्नाय तुमी आमकां तुमच्या रिणाक रावपाचें उतर दिवचें प्रत्यक्षांत न्हय जरी केन्ना सपनांत येवन मेळचें तर उपकार आटोवपाक हांव आपयतां रमेश बाब कोमरपंत हांकां नमस्कार वेळ जाल्लो आसा हांव चड फास्ट तुमचे उपकार मानता हांव रमेश बाबाय कोमरपंत संजयाचो व्हडलो भाव ह्या नात्यान उबो रावलो ना तुमी घरचेच मनशाचे उपकार कशे मानचे हे खातीर बरें दिसना तरी आसतना उपकार मानपाक जाय ह्या खातीर उबो रावलो सुरवेक गोंय सरकारचे उपसभापती बाब इजोरबाब फेर्नांडीस हांच्या चडांत चड उपकारी माजी आमदार विजयबाब पै खोत हांचे चड उपकारी श्री मल्लिकार्जुन कॉलेजचे प्राचार्य डॉक्टर मनोज कांबत सर हांचे चड उपकारी काणकोणच्यो नगराध्यक्षा नितूळ समीर देसाय हांचे चड उपकारी श्रीस्थळचे सरपंच बाब गणेश गांवकर हांचे चड उपकारी भांगरभूंयचे संपादक बाब पांडुरंग बाब गांवकार हांचे चड उपकारी काणकोण पत्रकार संघाचे
अध्यक्ष अजितबाब पय्येकर आणि सगळे आमचे पत्रकार भाव ह्या कार्यावळी हजर रावले त्या खातीर आमी चड आनी चड उपकारी. एकच सगळ्यांचे नांव घेयना, वेळ जाल्लो आसा. जे आमी आपयलात आनी ना आपोवन तुमी पावलात तांचे आमी काळजांसान चड आनी चड उपकारी. देव बरें करूं.